मंदिरात तुझ्या येता सौम्या निर्मळ बलिदान भेटता पातकांचे सौम्या निरता थोडा मौनात कालपता त्या काळचा मंदिरात तुझ्या येता सौम्या निर्मळ बलिदान भेटता पातकांचे सौम्या निरता थोडा मौनात कालपता सुखित श्रेय आम्ही सर्वांचा तुझ्या आधाराचेर सौम्य फाके नसा भक्ती तुझ्या जागी सौम्य आम्ही आया सर्वेश्वरा देवा तुझो आधार माता त्या काळजा मंदिरात तुझ्या येता सौम्य निर्मळ बलिदान भेटता पातकांचे सौम्या निरता थोडा मौनात कालपता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सैव आमचे एकवट सदांच तुमचे सव्वे आस जेजू ते मोगाच्यान कसलो काळ सुरू जाला कसलो काळ सुरू जाला क्रिस्तावांक प्रार्थीचा असो काळ आमच्या मुस्लिम भावांक रमजान असो काळ आणि संवसारी मनशांक कसलो काळ कित्याक हर एक वर्सा असो काळ येता वेता येता वेता येता वेता आज पहिले ते आमी आयकतल्या कोण खरेंच देवाक वळखल्यात तांकां एक फावटी मात तांच्या जिवितांत येता त्यानंतर सदां काळ ती रस्पाच्या एकवटानगी मोगानगी उजवाडानगी ह्या पवित्रपणांची येतात पूण कोणाक देवाची खरी वळख ना संवसारांत रिती रिवाज्यो कायदे कानून पाळून आसात तांकां हर एका वर्सा येता वेता येता वेता काल ताका कोला तुमकां बरें कळीत आसा तशें जावचें नाका तुका आनी म्हाका आमकां आमी सदांच सोम्याच्या एकवटान सोम्याच्या मोगान सोम्याच्या खुरप्यान सोम्याच्या उजवाडान मात्र सोम्या सांगाता जिवंक आमी कशी बरी हें जिवीत जिवंक आमी सुकल्या तर सोम्या लागचें भोगसाने मागया हेरांक ह्या जिवितांत हाडूंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता कोणान चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरो सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच आंपार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्राण देवा लागीं विनंती करत म्हण प्रार्थना सर पददा देव आमची काकलत करून सर आमची पातखां बुकसन आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सौम्या काकलत सौम्या काकलत Krista kaklot Krista kaklot Sumia kaklot Sumia kaklot महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती तांच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभव
पासो आमी तुका वाकणटा सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाची श्रेणी तू संसाराची पाप काढताय आमची काकळुका तो बापाच्या भुजात बसता आमचे माथे बांधून घे कित्याक पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. सर्गींच्या बहुमोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू सारकें मन आमचें तूं कर मागणी आमचें जिवे तुका मानवाच्या रितीन जियोंक चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी आनी तशेंच भोगणांनी जें कितें तुका मानवता तें जिवीत जिवन बऱ्यो करण्यो आदारूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता तें आज तुज्या पुता जेजूचे नवे इसाया आवस्वर 50:8 ओळ 1-14 Isaiah chapter 58 verse 1-14 करी भक्ती तांबा नासतना बोब मार तुतुरे परी तुजो ताळो उबार म्हज्या परचेक आपले गुन्यांव परगट कर आनी जाकोबाच्या घराण्याक आपली पातकां आपूण नितीन चलता ते राष्ट्र आनी आपणे आपल्या देवाचें धर्मशास्त्र सांडूंक ना म्हणले भाशेन ती दिसान दीस म्हाका सोदतात आनी म्हजो वांटो वळखूंक अत्रेकतात म्हजे लागीं ती नितीचे कायदे मागतात आनी देवाक लागीं सरोंक अत्रेकतात तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण उपास करचो तूं आमच्या प्राजिताची पर्वा करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राजीत करचें पळया तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचोच धंदो तुमी चलयतात आनी तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात पळया तुमी उपास करतात जाल्यारय ताचे बराबर लढाई आनी झगडीं करतात आनी दया नासता मुठी मारतात आज तुमी करतात तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सरगार पावोवंक तुमच्यान जावचें ना तुमी उपास करतना एका चिव्या भाशेन तकली बागयतात गुणयेचेर आनी गोबराचेर आड पडतात असलो उपास हे रितीन तुमी प्राजीत करतात तो दीस म्हाका पसंद म्हूण तुमी चिंतात असल्याक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानता तसलो दीस म्हणटात ना हांव पसंद करता तो उपास हो आनी तिच्यो सांकळी मोडा जुवांचे बांद सोडया दग्ध सोंसतेल्यांक सुटका दिया हर एक जू मोडून उडया भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया गरदार नातलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांगरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडिनाकात तेन्ना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय बेगीनच बरे जातले तुमचे नितीवंतपण तुमचे फुडल्यान वेतेले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली तेन्ना तुमी उलो मारतेल्यात आनी सर्वेस्पर
तुमकां साप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हांव हांगा आसा. तुमी झू मोडून उडयशात जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासता आनी कोणायची निंदा करिनासता रावशात जाल्यार बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिशात आनी दुखेस्तांक बुजयशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अंधकार दोनपारांच्या प्रकाशा सारको जातलो. सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. सुके करडे भुंय तुमकां दादोशी करतलो आनी तुमचे कुडीक घटाय दितलो. तुमी एके शिंपलेले बागे सारकी जातेल्यात, केदींच सुकोवन वसनात आसली झरी सारकी. आदीं तावन पाड पडून आसात त्या तुमच्या शहरांचें पुनर्निर्माण जातलें आनी पुरातन बुन्यादींचेर तुमी नवीं घरां उबी करतल्यात. फूट बरो न्हू दिवपी आनी पाड जाल्लीं घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटलीं. तुमी साबाताच्या दिसा घरांतलो पांय भायर दवरिना जशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना जशात जाल्यार साबाताचो दीस संतोशाचो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मानाचो दीस म्हणशात जाल्यार वाटेक लागनासता, तुमचीच कुशी सोदिनासता आनी तुमचोच धंदो चलयनासता त्या दिसाक मान करशात जाल्यार सर्वेस्परा थंय तुमकां संतोश मेळटलो. आनी हांव तुमकां पृथ्वीच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. तुमच्या पुर्वजां जाकोबाचें दायज तुमकां भोगोंक दितलो, कित्याक सर्वेस्पराचें तोंडूच उलयलां. देवाचें उतार हे. देवाचे ओडपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. उतर तुझे सौम्या देव मोजा बेटा प्रखर संतो मोजा दिसपट्या जीवना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सामर्थ्यवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. महत्वाचं शुभ वर्तमान अवस्वर 9 आणि वोल्ड 14 आणि 15. Matthew's Gospel chapter 9 verses 14 and 15. उपासा विशयांतल्यान सवाल. तवळ जुवांचे शिष्य जेजूसाची येवन म्हणाले, आम्ही आणि फारिजेव सबारपटी उपास करता, पण तुझे शिष्य उपास करिनात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, होरेत आपणा सांगता आसा पर्यान काजराच्या वळ्यांनी दुखेस्त जावन आशेत गी. होरेताक तांचे तावन खाण वरचे दीस येतले आनी तवळ ते उपास करतले. देवाचें उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. होरेताक तांचे तावन खाण वरचे दीस येतले आणि उपरांत ते उपास करतले.
जेजू ते मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, खरंच मातसो काळ सुरू जाला. कालच एका भावान म्हाका एक 5 मिनटाचो वॉयस मेसेज घाला. फादर, पयलें सत नेनासल्या वेळार हांव येतालो हर एका वर्सा सिंधीच्या बुधवारा माथ्यार शिंस घालतालो, गोबर घालतालो. पण जेन्ना म्हाका सत कळी जालां त्या दिसा हांव माथ्यार गोबर घालचो ह्या शिंस घालची हांवें रावयल्या, सोडल्या. ते हांव पाळिना मातनें, ते हांव सत मानिना म्हणलो. एक 5 मिनटाचो वॉयस मेसेज आसा. ताजे उपरांत ताणें कारान दिला. पयलीं हांव क्रिस्तांव जावन आसतना हें सगळें करनासलो, पूण क्रिस्तांचो जाल्ल्या उपरांत हें करचें हांवें सोडलां म्हणून. क्रिस्तांव जावन आसतना हांव करनासलो, पूण क्रिस्तांचो जाल्ल्या उपरांत, क्रिस्ताच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत हें सगळें हांवें सोडलां म्हणून. हाका खारान तुमची शिकोवण म्हणून, हाका खारान म्हाका मेळिल्लें देवाचें उतार म्हणून तो सांगता. जायत्यो रितीर हांवें केल्ल्यो, पूण रितीरेंत हांव बदलोंक ना. पूण तुमी तुमचे देवाचें उतार तातूंत सत जाणा जावन हांवें म्हजी जिणी बदलिल्या म्हणालो. येता तो भाव, म्हयन्यान 2 फावटी तरी येता हांगा रितीरेक. आनी भावांच्या शिकोवणे विशयांत ताणें बरो उल्लेख केला. भावांची शिकोवन, तुमची शिकोवन, त्या शिकोवणे वरवीं आज म्हाका सत उगडापें जालां. तुमकां उगडापें जालां की ना म्हणल्यार आतां ही शिकोवन आयकता आनी तुमकां कळटलें. हांव वाचून नियाळ करतना म्हणजे मतीक एक सवाल आयलें. जेजून कितले फावटी उपास केल्लो गी म्हणून. सकाळी सकाळी जेजून कितले फावटी उपास केल्लो? वर्साक ताणें उपास केलाय, बाळोक आसतना ताणें केलाय, 12 वर्सांचो तो आसतना केलाय, 12 वर्सांत हांव 30 वर्सां जाता पर्यंत केल्लो खंय उल्लेख आसा? ताणें 40 दीस आनी 40 राती उपास केदाळ केल्लो. आतां उपास केल्ल्या उपरांत तो कितें जाल्लो? पाटी संवसाराक गेल्लो की ह्या संपूर्ण तरान सरस्पराक बापाक समर्पीत जाल्लो. आज सेवेंत आसले आमी हर एकल्यान आमकां विचारूंक जाय, निनेवेच्या लोकांनी योनाचें उतार आयकून कितें केलो? आयकुया योनाच्या पुस्तकांत अवस्व 3 वळी 1 ते 10 एकटे आयका, मागीर समजतलें. जोना चॅप्टर 3 वर्स 1 to 10. सर्वेस्पराचे उतार दुसरे बोटी जोनाक पावलें. उठ आनी निनिवेक त्या व्हड शहराक वच. जोनाक न्ही योनाक धाडलो निनेवे शहराक. आतां जोन हांगा येना, पुनरोराक भियेनाकात. जॉन हा बदलाक हांगा देवान धाडला. वडोल विक्रमाक आतां म्हाका दनपरापरांत भावा एंड्रूक आनी फाल्यां स्टॅनीक मागीर परतून अंद्रूक परतून रिक्सानाक. निनेवेक धाडल्या उपरांत कितें जाता? वच आनी जे सगळे हांव तुका सांगतलो ते त्या शहरांतल्या निवास्यांक परगट कर. सगळ्यांक वचून सांग, परगट कर. जोना भायर सरलो आनी सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन निनिवेक गेलो. निनिवे एक भोव व्हड शहर, तांतल्यान सोलून वचूंक 3 दीस लागतले. सोलून येता 3 दीस सोलून येता त्या शहरांतल्यान. व्हड एक शहर. जोना शहरांत भितर सरलो आनी 1 दीसभर चलत वचून अशें परगटूंक लागलो. वेता परगट करनूच गेलो, लोकांक सांगून तूं गेलो कितें म्हणून. फकत 40 दीस उरला. 40 दीस आरण्यांत 40 दीस. हांगा निनेवेक 40 दीस. बुर्तुगोल आयिल्लो 40 दीस आनी 40 राती.
आता 40 दीस दिल्यात कित्याक अरण्यात तूं आसा जाल्यार अरण्यांतलो भायर येवंक मॅक्झिमम 40 दीस तुका आनी म्हाका पूण आमकां कितलीं वर्सां दिवंक ना सर रस्परान 40 दीस सोडा 7 जाणां जाल्ल्या घडयेंत कितलीं वर्सां दिवनात कितल्यो रेतीऱ्यो दिवनात कितल्यो शिकोवण्यो दिवनात कितले फावटी आमकां परत सत उगड्याप जावंक ना फकत 40 दीस म्हणल्या उपरांत कितें जाता आणि उपरांत निनिवेचो नाश जातलो ह्या 40 दिसां भितर तुमी तुमची जिणी बदलना जाल्यार तुमचो नाश जातलो देखून ते कितें करतात निनिवेच्या लोकान देवाचेर विश्वास दवरलो आणि तांणी एक उपास परगट केलो केदाळ उपास धरलो तांणी केदाळ उपास धरलो आपूण नाश जाता आमचें शहर नाश जाता आमचे कुटुंब नाश जाता आमची भुरगीं बाळां नाश जातात आमची जनावरां आमी पुसली पोरे मनजो त्यो नाश जातात आमी केल्ली कृशी नाश जाता सगळें आमचें कितें आसा स्वाधीन सगळें नाश जाता देखून तांणी कितें धरलो तांणी एक उपास परगट केलो उपास परगट केलो आणि सगळ्यांनी व्हडांनी तशेंच ल्हानांनी गोनये वस्त्रां पांगुरलीं आतां तांचो उपास पळोवन तांची प्राजीत पळोवन तांची दंडोवणी पळोवन कितें जाता मुखार वास ही खबर निनिवेच्या रायाक पावली तो आपल्या सिंहासना वयलो उठलो आपली वस्त्रां ताणें काडलीं गोनये वस्त्रां तो न्हेसलो राय सयत देंवता सिंहासनांत सिंहासन नाका पदवी नाका अधिकार नाका हांव म्हजें म्हाका म्हळें चिंता नाका देव सकला जाकेवा बरी आनी गोबरांत बसलो आनी लोकां सांगाता गोबरांत बसलो गोनये वस्त्र न्हेसलो मुखार उपरांत ताणें निनिवेंत अशें परगट करूंक लायलें रायाचें आनी ताच्या अधिकारांचें फर्मान हें मनशां आनी जनवरां मनशान तशेंच जनावरां तशेंच गोरवां आनी बकरे कितेंच खायना जावं आनी उदक पियेना जावं मनशां तशें मन जाती गोनये वस्त्रां पांघरूं आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारूं पळयान गी मनशाच्या पातकाचो परिणाम मन जातीचे देखून मन जाती की उपास जण एकलो आपली वायट साल आनी आपल्या हातांक लागून आसलेलो जुलूम सांडूं कोण जाणा कितें एका सांडू उपास केल्या पावाना प्राजीत केल्या पावाना गुन्हे वस्त्र न्हेसल्या पावाना हरी एकलो आपलो वायट साल आनी हाताक लागून आसलेले जुलूम हे सांडूं गरजेचे हरी एकलो वायट साल सांडू आनी आपल्या हाताक लागले जुलूम सांडू उपास ते जण करतात वर्सा वर्सा करतात वायट साल सांडतात ते हाताक लागले जुलूम सांडतात ते पाताक सांडतात ते आमची संवसारची इश्टगात आमी सांडता गी आनी कोण जाणा एकाद्या वेळार देव आपले मन बदलीत आनी आपलो जळतो राग थंड करीत आनी अशें आमचो नाश जावचो ना आमी बदलल्यार देव बदलात म्हणटा राय बदलता भाव म्हयन वास वास देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली पळयली तांणी आपले वायट सालीक पाठ केली हे ताणें पळयलें आनी हे विघ्न आपूण तांचेर धरतलो म्हूण ताणें तांकां परगट केल्लें त्या विघ्ना विशीं ताणें आपलें मन बदलिलें ताणें तें तांचेर धाडूंक ना देवान मन बदलिलें जेन्ना तुजें पाताक तूं सांडताय देव मन बदलयता तुजेर येवची पिडा तुजेर येवचे कश्ट तुजेर येवचे संकश्ट येनाशें तो मन बदलयता देखून आज भाव भयणीनो तांणी उपास केलो देवान मन बदलिलें देखून तांचेर वायट येवंक ना देखून परत तांणी वायट केलें गी एक पोटी तांकां कळ्ळें आमी बरें केल्यार देव आमकां बरेंच करता आमी देवाक विश्वासीपणी प्रामाणीकपणी नितीन जियेल्यार देव आमकां बरेंच करता आनी त्या उपरांत उपासाची गरज ना प्राजिताची गरज ना गोबर घालची गरज ना गोनये वस्त्रां न्हेसची गरज ना बदलाक कसली मुस्तायकी तो तुका न्हेसयतालो रयाळ मुस्तायकी तो तुका न्हेसयतालो
आम्ही विसरून काढलेली परजा, आम्ही एक पवित्र राष्ट्र, रयाळ याजक वर्ग, आधी आम्ही काळोखांत आसल्या, आता आमकां उजवाडा काडला, कितें आमची वायट साल आमी सांडल्या, आमची कितें म्हणटात केल्ली जुलूम आदारलेली सगळें आमी सांडलां देखून. देखून खरेंच तुजी जिणी बदलून सोम्याचे एकवटांत आसाय जाल्यार आज तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें ह्यो रिती रिवाज्यो पुर्वजांत देवन आयिल्ले आमकां खंयचे लागू जायना. आमी सरस्वच्या कितें सावळ्यांतच, ताज्या आसऱ्या कालत, ताज्या कुरपेंतच, ताज्या उजवाडांतच, ताज्या मोगांतच, ताज्या एकवटांतच, ताज्या सवेंत आसूंक जाय आसतलें निरंतरी आसूंक जाय. आनी तशें कोणाक तें जिवीत प्राप्त जालां आज तुमकां समजतलें, तांकां उपास नाका. तूं वापास वचना जाल्यार तुका उपास नाका, तूं वापास गेल्यार तुका उपास जायचे, नाजाल्यार कितें जाता तुज्या गोमट्याक पडटा गळपास. तो इसाया कितें सांगता आयका, आयच्या पयल्या वाचपांत इसाया चॅप्टर 58 वर्स 1 to 14 वयर कितें बरलां? खरी भक्ती. खरी भक्ती. देखून देवाचें उतर आयकून आमी खरी भक्ती आदारया. हे मनशान केल्ले कायदे कानून आमकां नाकात, खरी भक्ती आमी आदारया. खरी भक्ती म्हळ्यार कितें? वास. थांबनासतना बोब मार, तू तिरेपरी तुजो ताळो उबार. बोब मान सांग, तूं तुरे बरी कोंब वाजोवन तांकां सांग म्हज्या परजेक आपले गुन्यांव परगट कर. हें गरजेचें. सभार फुडें आमकां गोड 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 उतरां जायचीं न्ही गी. आमकां बरी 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 खबर म्हणटा बरीच खबर जायची न्ही गी. हांगा कितें बरयलां? म्हज्या परजेक आपले गुन्यांव परगट कर. गुन्यांव आसात तर, केल्यात तर, आनी कितें तुका दिसतात तर ते परगट कर. आनी जाकोबाच्या घराण्यांक आपली पातकां आनी पातकां तांकां कळीत कर. देखून केदाळ आमकां कळीत जातात तुवें सोरलाय म्हणून. तशें न्हू, देवाचें उतार दिता दिताना, देवाचें उतार आयकताना. आनी आदल्या हप्त्यान आमी उतार आयकलें, ते उतार आयकल्या उपरांत त्या उतराचेर आमी कसलें उतरा विरोध कितें सकट आदारला म्हणटाना पाताक म्हण आमकां कळ्ळें. आतां आयचें उतार आमी आयकतना ह्या आज उतार आयकून येवच्या शुक्रार शेनवारा पर्यंत कितलीं पातकां आमी आदारता म्हणल्यार आमकां कळटलें. ह्या उतरांचेर आमचें जिवीत आमी सारकें करूंक जाय. तांचे गुन्यांव तांकां कळीत कर. आपूण नितीन चलता ते राष्ट्र आनी आपणे आपले देवाचे धर्मशास्त्र सांडोवंक ना म्हणल्या भाशेन ती दिसान दीस म्हाका सोदतात. न्ही गे सभार फुडें आमी कितें धर्मशास्त्र देखेक दवरलां. मनशान केल्ले कायदे आमी पाळून आसा. आमी वाचता न्ही गे मार्काच्या वांजेलांत वचो 7 वळ 8 तावन आयका. मार्क चॅप्टर 7 वर्स 8 तावन कितें बरयलां? देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोडून सोडला. देवान दिले उपादेश तुमी सोडल्यात आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. मनशान केल्ल्यो रिवाजे कायदे कानुनां तुमी धरल्यात. संवसारांत तेंच जावन आसा भाव भयणी. देखून हांवें तुका 2 दाखले दिले, जेजू विशयांत आनी निनवे विशयांत. संवसाराचो त्याग करचे खातीर संपूर्ण तरान ताणें उपास केलो. हे अरण्यांत ताणें प्राजिती केलें. आनी हांगा रायाक धरलें, ह्या जगाक धरलें, लोकांक धरलें, सगळें मन जातीक धरलें. तांणी उपास धरलो, गोनी वस्त्रां न्हेसलीं, गोबर घालो आनी जिणी बदलली. वायट साल तांणी सांडली. एपटी देवाच्या कृपेंत आयल्यात, देवाच्या एकवटांत आयल्यात, उजवाडांत आयल्यात तुमी. तातूंत रावतात जाल्यार, ताचें सवय आसात जाल्यार आयच्या मागीर तुमकां आयको मेळटलें शुभ वर्तमानेंत. हे पुर्वजान केल्ले आमकां रिती रिवाज आमकां लागू जायनात. देखून आतां खरी भक्ती कितें मुखार वास. म्हजे लागीं ती नितीचे कायदे मागतात आनी देवाक लागीं सरूंक रेखतात. तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण उपास करचो? आतां पळय न्ही, लोक येवन सरस पडला लागीं विचारता, उपास केला हांवें, प्राजीत केला हांवें, दंडवणी केल्या हांवें, 40 दीस मांस खावंक ना, 40 दीस सोरो पिवंक ना, 40 दीस हांव इशिंतीचें पळयनासतना कोणा कडेन राग करूंक ना, कोणा कडेन झगडें करूंक ना. म्हणजे उपास कित्याक पळयनाय 40 दीस. आनी तूं आमच्या प्राचिताची पर्वा करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राचित करचें? अनबावटचे आसात, क्रिस्तांव आसात, कितलें प्राजीत करतात, कितलें प्राजीत करतात. तुमी जाणात म्हाज्या पयलें पोरबावा रिक्षान सांगलें उरुळू सेवा. मागीर न्ही आमचे करतात ते दिंबीर घाले पराय 1 किलोमिटर चलतात आनी काय मान घेतात. ह्या आनी कितें दुसऱ्या नमुन्याचे प्राजीत आदारतात.
आमच्या प्राजताची परवाच तू करिनाय, आमच्या उपासाची परवाच तू करिनाय, कित्याक म्हणून उपास करचो? पळया तुम्ही उपास करतात तेन्ना तुमचो धंदो तुम्ही चलयतात. खंयचो उपास करतात तुम्ही? अन्य जातीच्या भाव बहिण्या बरी खंयचो उपास तुम्ही करतात? खायनात पियेनात तितलें न्ही. साळीस समका मांस नाका, मासली नाका, प्युअर व्हेजिटेरियन. कित्याक? खरंच म्हणून गे उद्देश दुसरोच आसा. हांगा तोंड वाडला, तो इल्लो जिरया बरो अवकाश, सरप चडल्या इल्ली जिरया बरो अवकाश. हांगा लिव्हर गेला पिवन पिवन, बरो अवकाश, पिवचे सोडा 40 दीस सोमा करया. हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा? पळया तुम्ही उपास करतात तेन्ना तुमचो धंदो तुम्ही आमचोच चलयतात. धंदो आमी करता. उपास खाली नामके वाचते म्हणटात न्ही हिंदींत. नांव आहा ती कितें उपास? तुमचोच धंदो तुम्ही करतात. सोदांचे बरे तुम्ही जियेतात. तुमची लूट, तुमचे अन्याय, तुमचे अनित, मागीर कितें बरें मस्त आसा तें ऐका. आणि तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात. पिडापीड ताका पिडापीड म्हळ्यार गुत्ता तुमकां हिंसे, कश्टांचे, दगदोंचे. तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात. उठ रे, बस रे, वच रे, कर रे. एकली भक्ती म्हणटा देवाचे उतर. तुमचो संबंध पळया न्ही, तांकां तुम्ही कश्ट दितात. पळया तुम्ही उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाई आणि झगडी करतात. पळया न्ही, कोणाक मान वता हें पुराय? तुजो उपास, तुझे मागणे, तुझे रजार, तुझे प्राजित अशें लढाई करताय, झगडें करताय. तुका दुस्मान काय आसा? हाचे कडेन ताचे कडेन, हांचे कडेन तांचे कडेन, ताचो राग आसो राग, ताचें परीकपण हाचें परीकपण, सगळ्यां कडेन झगडी करताय. आणि धय नासता मोठी मारतात. नासतना मोठी मारताय. लढाई झगडे नांवां तिकेत मात. दोळ्यांक माती घालूंक म्हणटात न्ही. देवाच्या दोळ्यांक माती घालूंक जाताय. मनशाच्या दोळ्यांक माती घाली येत वय, देवाच्या दोळ्यांक माती घालूंक जाताय. खंडीत जायना. तुजो उद्देश कितें? आज तुम्ही करतात तसले उपासा वरवीं तुमचो ताळो सर्गाक पावूंक तुमच्यान जावचे ना. असो उपास करून असले प्राजीत केल्यार आमचे मागणे देव आयकता म्हणटात गे. आमची कितें म्हणटात, आमचो ताळो सरस्पर आयकता म्हणटात गे. तुम्ही उपास करतना एका चिव्या भाशेन तकली बागयतात. दाखोवच्या खातीर. हांगा ना तें पळय, हे एका जाग्यार तें पळय कांय ना. कित्याक तुमकां कळीत जाला. हांगा तोली काल म्हणटात भक्ती न्ही ती, कितें म्हणटात मंगण्णे. हांगा ना तें, पूण जायते कडेन तुमी पळयतात दाखोवच्या खातीर. इगोर्जेन तो बाबा पळयचे, दिंबी घालची, आनी तें पालोवंक घालून, हात जोडून, दोळे धांपून बघता न्हू, कोल एक शांतीन, कोल एक शांती येवन हांगा आज उबो जाला म्हणून. भायर येताना कळटा शांती नासली नागीन जाताना. कितें वाचते परते माझं? तुम्ही उपास करतना एका चिव्या भाशेन तकली बागयतात. चिव्या बरी तकले कसो उपास करता जाल्यार कसो करचे? मागीर थंयसर पाटये मातशें वचो मंदिराला वचो 16 ते 18 एका मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 16 to 18. एखादा तुम्ही करता जाल्यार तुम्ही करतात म्हणून कोणाकच कळी जाऊ नजो म्हणटा देवाचे उतर. ऐका, तुम्ही उपास करतना उपास करताना खपाट्या बरी तुमची मुखा भावय नाकात. खापाटी जाय नाकात. ते खापाटपण काढा तुम्ही. ते आपण उपास करतात म्हणून लोकांक दाखोवंक आपले सारकेच बागयतात. सारकेच बागयतात. चिव्या बरी तांची तकले बागयतात, तांची तोंडां बावतात. जेविनांतल्या वरी पुराज चिवळ्ळां सगळें. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळच मेळोन जाला. देखून तांचे बरी जाय नाकात, फारिजावां बरी जाय नाकात, शास्त्र्यां बरी जाय नाकात, कापाट्यां बरी जाय नाकात. पूण तूं उपास करतना उपास करताय वय तर तुज्या माथ्याक तेल माक बरें कन तुज्या माथ्याक तेल माक आनी तुजे मुखां मळ धू. बरें कन मुखामळ धू. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती असलेल्या तुज्या बापाक शिवाय अशें दिसाची कोणाक बरें करून जेवण आयला, तूं बरें करून फेस्त करून आयला, कोणाक मेळून पार्टी करून आयला म्हणून दिसाचे तशें म्हळ्यार करून आयला म्हण न्ही. पार्टी करून आयल्या वेळार बरें जेवल्या वेळार न्ही गे. तुमी हॉटेला भितर येताना कोणाक जायला भायर रावन तिका पळया कशी येतात म्हणून. कशी पळय दानियेलाक सिंहाच्या दोलीन घाल वय मू ताका घासूंक ना. मागीर आनीकल्या घालतना कशी आयली सिंहा?
ग्रासूंक आयली वय मू तशें हॉटेलांक कोणी जेवणाक वेताना पळया तुमी कशें येतात म्हणून ग्रासूंक फाटी येताना कशें येतात पळया पोट भरल्या उपरांत इल्लें सोंप म्हणी हें तोंडान घालून बरें करून एडोन एडोन हांगा देवाची वता सांगता तशें पोट भरल्या उपरांत न्ही तुमी कशें आसाचे बरें करून माथ्याक तेल माखून तोंड बरें करून धुवन अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती असल्यार तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं तुवें गुठान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देखून प्रतिफळ दिवं सगळें लोकांगी बापान तरी आमी कोणाक मानवाचे देवाक मानवाल्यार मेळटली जेजूक वळखाल्यार वळटली देवाक मानवाल्यार मेळटली जेजूक वळखाल्यार देवाक मानवाचे गुठान केल्लें कितें वाचलें तें गुठान केल्लें गुठान केल्लें पळयता तो तुजो बाप बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देखून आज आमची सिंप्लिसिटी म्हणटा आमचें सादेपण आमचें कालतेपण आमचें बोळेपण आमचें विश्वासपण देवाक मानवाचें बाब कितलो तूं सादो बोळो कितलो तूं खालतो बोळो तुजी चिंतना तुजी उतरां तुजी भोगणां तुजी हर एक कामां करण्यो ताका मानवाची न्ही लोकांक तो तुका प्रतिफळ दितलो जालें पाटी आयसा 58 गोनयेचेर आनी गोबराचेर आड पडटात असलो उपास हे रितीन तुमी प्राचित करतात तो दीस म्हाका पसंत म्हूण तुमी चिंतात. हें सरस्वरचें उतार हें भायल्या आचारान म्हणटा भायल्या आचारान काले लोकांच्या दोळ्या माती घालच्या बरी आमी करता जाल्यार भितर कांय बदल ना पोकळ्ळू टोळ्ळू पोळ्ळू पुस्कू हें भायल्या आचारान देवाक मानवाना भाव भयणीनो. देखून ह्या एका जाग्यार भायली आचारान खंयची ना तो तुमकां कळीत आसा ना उपास ना प्राजीत ना दंडोन्यो बदलाक तुमकां हांगा मेळटा उतार भितर नितळ जावचें ते मागीर फाटीये आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत 15 आनी पयलें 10 आनी 11 आयका मागीर 17 तो 20 मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 10 to 11 आयका. उपरांत लोकां जम्याक आपणासरशी आपोवन तो सांगी लागलो ऐका आनी समजून घेया ऐका आनी समजून घेया तोंडा भितर वेता ते मनशाक मेळयना बगार तोंडांतल्यान भायर येता ते मनशाक मेळयता. खाया पियेया तें तुका मेळयना म्हणटा देवाची वता. हाज्या पयलीं हांवें तुका दिल्लो न्ही दाखलो व्हड जावन 2 वर्सां जाल्ली मात म्हजी मिसावटाण्यांत आसलो हांव आनी ते मिसावटाणे हायवेरूच आसलें हैदराबाद आनी वारंगल हायवे कुशीक जनगांव म्हणल्यार जाग्यार आनी थंयच म्हजो जल्म दीस म्हाका खबर मेळ्ळी त्या दीस अंबीस साहेब हैदराबाद गेलो त्या दीस फाटी येता म्हणून तुका हांवें पयलें सकाळ सांगिल्लें म्हळ्यार आमी एकदम क्लोज आसले म्हळ्यार तुमचो बेसपा दुसऱ्या बेसपा बरी न्ही लोकांक सांगता बसून हांवें सांगलें कशेंय हैदराबाद फाटी येता आनी संजे जेवणाक म्हणजे सांगात या बिगार नातलो हांव मात्र आयलो संजेर आनी थंय शुक्रार बरें करून म्हाका 2-3 नमण्याचें बरें करून रांदून मांस बरें जेवण तयार केलें जेवताना एक त्या देशीचें एक हें आसा खरेंच मात न्ही वर्सां ती शुक्रारचें मांस खावन नजो म्हणून देखून हांवें बेसपाक विचारलें आज म्हजो बर्थडे जल्मा दीस आज शुक्रार एक रियायती दी म्हाका म्हळें आज जल्मा दीस म्हणून जेवण तयार केलो हो आज शुक्रार गे हो म्हाका उडास हांवें दनपारां मांस केला म्हणालो खुद्द ताणें म्हणली उतरां देखून भाव भयणीनो तुमकां कळीत आसा न्ही काणू ना कोणाक दुबळ्या धाकट्यांक ग्रेस्तांक व्हडल्या व्हडल्या मनशांक पॉलिटिशियनांक कानून आसा ते तशें हे कायदे केले आतां कोणाक देखून तुमी कितें खातात तें तुमकां मेळयना म्हणटा जेजू पूण मनशाच्या तोंडांत रिकता ते सगळे पोटाक वेता आनी मागीर भायर सरता म्हूण तुमकां समजना कितें पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते खालच्यान थावन उब जाता आनी मनशाक ते मेळयता आतां कितें तें मेळयता 17 to 20 का खोटी चिंतना आतां तुमी उपास करी जी या आसो
ही संवय तुका जाल्या कोट्या चिंतनाची संवय जाल्या म्हळ्यार कशें आमी मांस खावची संवय जाल्या या कितें आयस्क्रीम खावची संवय जाल्या चॉकलेट खावची संवय जाल्या खरेंच म्हणून पळय तूं एक दोंडणी करताय हांव मांस खायना चॉकलेटां खायना आयस्क्रीम खायना आनी काय फळां खायना तशेंच आज तुजो आनी म्हजो आमचो निर्धार असो जायचे हांवें परच्या शिकोवणें सांगलें न्ही डू यू एंटरटेन बॅड थॉट्स नो दे एंटरटेन मी म्हणालो भुरगो तुजी वायट चिंतना तुका सकाळ तो सांज सर हरी एक घडी वायट चिंतना ताजो उपास कर हें नातल्या बरी आनी खून प्रद्वार खून म्हळ्यार आतां पोर आयकलां आमी पिशा म्हणटाय पटपोशा म्हणटाय शा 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 म्हणटाय चा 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 पोता म्हणटाय डे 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 म्हणटाय वय मू पेद्दा म्हणटाय ताका कोण कुणीकाराक समक्या लागीना सरिक्या लागीना थंय ताव न्हू तुजो उपास कर प्रद्वार आनी कितें वायट चिंतना मनांत एक वायट दिसता तूं पळयलें तुवें प्रद्वार आदारलाय म्हणटाय तो उपास कर व्यभिचार व्यभिचाराचो उपास कर सोरी फोट साक्स सोवे शिराप ही सर मनशाच्या काळजांत थावन भायर सवय सरतात शिराप म्हळ्यार गाळी शिराप बाबय न्हू आमी खंयचे हॅबिच्युएटेड म्हणटा न्ही मॅन इज हॅबिच्युएटेड विथ ऑल डर्टी थिंग्स कशें पळय थोड्यांक पळय खावंक जाय जेवंक जाय पिवंक जाय न्हेसोंक जाय कितें म्हणटा अंगालाप म्हणटात अंगालाप आतां उपास म्हणटा न्ही अंगालापांतून आमी भायर येवंक आतां आमच्या कोट्या जिनेसो अंगालापास थोड्यांक आसा पळयल्या शिवाय जायना उलयल्या शिवाय जायना खबरो केल्या शिवाय जायना चाट्यो सांगल्या शिवाय जायना ताजे विशयान तशें चिंतल्या शिवाय जायना ताची जगती केल्या शिवाय जायना कापाटपण म्हणटात राग हगे मोसोर जिद्दी पारीकपण हे कसले कुसाडे हांव म्हजें म्हाका म्हळें चिंता हंकार गर्व हातूंत हांव आज उपास जायचे तुजो आनी म्हजो आमचो उरलें पळय खावंक आसतना खाया नातल्या वेळार ओके उदक पिया बस पूण सोम्याचे उतार आयकोन आज वय हांव हें सांगता आमी म्हणटा न्ही पात काम जे आयच्यान सांगता खंडे सांगता हाजो उपास आनी उपास करून आतां 40 दिसा उपरांत वापास वचूंक ना देवाच्या उतरावर आमकां हें जिवीत मेळ्ळां कसलें जिवीत पवित्रपणाचें भगवंतपणाचें वय मू आमी वाचता न्ही एफएस घरा म्हणल्या पत्रांत 5:3 तावन तें बरयलां न्ही 3:5 ऐका आज आमकां एका काळार हें पुराय तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें भरलें म्हण येता आज आमी हाजो उपास केला म्हणल्यार अर्थ कितें ऐका हें सकट तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें ना जालां दिसाना जालां देखून करो उपास ऐका देवाची भुरगीं म्हणलेल्या तुमचे मध्ये देवाची भुरगीं म्हणून तुका म्हाका आमकां कळलां तर समजालां तर तुमचे मदें व्यभिचार व्यभिचार कसली नापसंद साल नापसंद साल वा अपस्वार्थ या आप स्वार्थ आशा आशा म्हाका मेळ्ळ्या पुरो तशें म्हणटाना तिके जागृत करा हांगा थोड्या फावटी जावं पुरो पयलीं गेले वाड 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 म्हणटात मागीर सोडटाय जाल्यार तें व्हडलें पाताक सबार पोटी आमी जेवण खाण घेता खाण गेल्ले आमी जेवीना जायते आमी पाड करता ताका आमी कितें लेख दिवं का बाबा हांवें तुमकां सबार वर्सां पयलीं सांगिल्लें तुमच्या उडासाक या खंयच्या एका शिकवण्यान तुमी आयकलां ना बरो आमचो बाब एक शीत सकलाक धरणीर पडल्यार तें काण वाटल्यान घालूंक सांगतालो बुशेन घालूंक सांगतालो पुता तूं उठता म्हूण आसा त्या शिताक धूळ लागना म्हणटालो पूण आज आमी कितलें विबाडटा रांदिल्लें कितलें भायर उडयता हाडिल्लें कितलें आमी भितर दवरून कुसयता उडास करपा मागीर कितलीं दुबळीं धाकटीं आसात हे काळ्या तोल आमकां खावंक मेळचें ना जेवंक मेळचें ना तिका हर एक दिसा आमी हें दनपारां या सांजेर या सकाळीं जेवताना हें उडासा काडा आमचो एकलो वडील आसलो कॉलेजींत शिकताना मैसूर तो म्हणटालो वेस्टींग फूड इज द बिगेस्ट क्रायम म्हणटालो जेवण पाड करचें आसा पळय तें असो व्हडलें पाताक न्ही अपराध आज आमच्या मतीक हें किल्लें रोंबास हांव कितलें पाड केलां आनी केन्ना आमी आमची सूख म्हणून आमच्या पाताक म्हणून वळखलां गे हांवें आयकूंक ना हांवें कितलें विबाडलां वय दुबल्या धाकट्यान दिवेत आसलें हांवें कुसोवंक सोडलां रांदिल्लें तें बेळशेंक सोडलां
वाटताना उदारपणे वाटच्या बदलाक आम्ही उर राहिला आजी लेख देऊ का भाऊ बहिणींना आम्ही थोडे थोडे बेजार जाता देखून हांगा खंयचे आसा शुक्राचे सोनवारचे कोण जेवण उरल्या तक्षण पॅकेट करून कोण वरा दिया बेश्टेन भितर दवरून कुसय नाकात पयलींच्या रेतेर म्हणटा म्हणजे सांगत एकले म्हातारी सिस्टर आसली कोणे काल आण दिल्यार ती व्हरताली आनी काबाटान दवरताली हे दीस काबाटूक तें करतना लाडवाचे पॅकेटच आसा मिठाई लाडू पुराय कितें जाला ताका भातो मांडला भातो म्हळ्यार कळटा तुमकां फंगस ते फ्रेश आसतना सगळ्यांक दिल्ले जाल्यार कितें फाट जावच्या पयलें तक्षण आसा आमी वांटून दिल्यार हें गरजेचें कितें वाचलें आनी कितें आमी उपास करचे खंयचे आसो कसलेच नापसंत साल वा अपस्वार्थ आपस्वार्थ म्हळ्यार आशा म्हाका मेळ्ळ्या पुरो हाज्या पयलीं सांगिल्लें न्ही की म्हाका 2 मेळ्ळे तुका मेळूंक ना की म्हणून येदा उडास येना तुमकां दुसऱ्यांची वांटो काण घेवन आनी दुसऱ्यांक खाली कडी मेळटा ही उडास येना का तुमचे येना खाली मातशा मात उडास येताय तुमकां म्हाका 2 तांची मेळ्ळी तुका मेळोंक ना गी दुकरान केल्यात म्हजोय वांटो काण गेला उडास आम तुमकां हां बरो उडास हे बरो उडास उरता आनी हांची सावळी पर्यंत आसा म्हूण सावळी पर्यंत आसा म्हणून आयकूंक मेळना जावं हलकी उतरां देखून आज उपास कोणाक ती सवय आसा जाल्यार हलकी उतरां कोणाक हल्क करन कोणाक सकला घालन उठ रे बस रे उडल आयकलें न्ही तुमी तुमच्या कामाकारांक पिडापीड दितात देखून ते रावांक ऐकनात तुमच्या घरा कोणी कामाक रावनात म्हणल्यार हाका अर्थ कितें तुमच्या सांगाता कोणाक काम करूंक नाका म्हणल्यार अर्थ कितें सासूमांयक आनी सुनेक जाल्ल्या बरीत तांचो संबंद पूण तांकां तूं बऱ्यान तुका कशें पळयताय तशें तूं तांकांय पळयता जाल्यार तांच्या सांगाता तूं बसताय तांच्या सांगाता तूं जेवताय हांगा ह्या जाग्यार तेंच आमी सांगाता काम करता सांगाता मागता सांगाता एकाच मेजार बसून आमी जेवता थोड्यांक तें पसंद ना थोडे फाटी सैऱ्या आयल्यार थोड्यांक थोडे फाटी आमचे हांगा ते काम करनात तासा तशी येतात आनी बसतात थंय आनी जेवतात म्हणटा तांकां थोडे फाटी हांचे सांगाता बसून आमी जेवी जेगी म्हणजे ह्या एका जाग्यार तुमी पळया बरें येलां तें आनी कितें सदीळ उलोवणे म्हण समजता तुमकां ना पसंदेचे सदील उलोवणे लूज टॉक म्हणटा आमी थोड्यांक शटर बॉक्स म्हणटात शटर बॉक्स म्हळ्यार बडबड उलोवंकूच तांकां कळटा शिवाय काम ना आनी कितें दोड्या अर्थाची तारीफ असले सकड तुमकां आतां दोड्या अर्थाची तारीफ म्हळ्यार डबल मिनींग जोक्स पोस्ट डे जोक्स असले सवय आसल्यार आज उपास सांतून तावन करा उपास नाका म्हाका हे सगळे सोन देवाक कोणाची तुक लावचें नाका म्हाका कोणाची कोडी काडचें नाका म्हाका कोणाची दुरां सांगची नाका म्हाका कोणाची झडटी करची नाका म्हाका कोणा विशयी म्हज्या मतींत वायट चिंतचें नाका म्हाका उपास तुवें आनी हांवें आमी करी जाय उरलें खंय मेळटा जाल्यार कोणी दिता जाल्यार शुक्रार म्हणलें की नाका सोनवार म्हणलें की ना खंयचे खरज म्हणलें की नाका खाया पियेया देवाक अर्गां दिया देवाक तें मानवता कितें मानवता आमी आमचें वायट सांडलें आमी वायटाक पाट केलें पाट कर ह्या संवसाराक पाट पयस देवसाराक पयस लागीं देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय सासणाच्या जिविता मुखार सासणाच्या जिविता देखून तुमच्या घरा कितें आसा भाट जाता म्हण तुमकां खबर आसा ह्या कुसता म्हणलें आसा ताचे पयलेंत बरें आसतना ताजें आसतना फ्रेश आसतनाच काडा आनी दिया पळया तुमचें उदारपण पळोवन सर्गीचो बाप कितें जातालो ताका मागीर मन जातलें म्हण देवाचें उतार सांगता न्ही तें मागीर फाटी थंयसर मॅथ्यू चॅप्टर 5:16 तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन कितें जाता ऐका
मॅथ्यू 5:16 तसंच तुमचं उजवाड मनशा मुखार परजळो परजळो ते तुमचं बरें करण्यो पळो बऱ्यो करण्यो पळोवन आणि तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. महिमा दियो. हे बऱ्यो करण्यो. आनी कितें एफेस घरां पयल्या पत्रांत वचर 5:5 वे विचारवा पोसडेपण आदारतल्यांक तशेंच खोट्या आतुरायक लबदल्यांक खोटी आतुराय एक तराची बोंब्या पुजा. खोटी आतुराय म्हळ्यार गुत्ता तुमकां ओडण्यो आशा म्हळ्यार पळयचे खंयचे जेवीचे वसाचे मेळाचे राखोन आसा थोडे केदाळ्या पुटी पेस्त येता म्हण केदाळ्या पुटी म्हाका इन्विटेशन मेळटा केदाळे म्हाका एक पुटी आपोवन मेळटा केदाळे पुटी ती आतुराय. आनी केदाळो नेक्स्ट चान्स नेक्स्ट ऑपॉर्च्युनिटी. देवाच्या भुरग्यांक हें आसोवनच आतां कितें तुका म्हाका आमकां दिलां तातूंत आमी संतुश्ट तृप्ती. आतां फाटी येवन वास Isaiah 58 मुखार वास. ना हांव पसंत करता तो उपास हो आनी तिच्यो संकली मोडा अनित आदारचे सोडा. आतां आमी अनित आदार नासा खंयच्यान ती जाले इल्ली तरी ल्हान संगतीनी कोण विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी म्हणटा देवाचें उतर वय मो ल्हान संगतीनी सयत तुवें हांवें आमी अनित आदारूंक नजो अन्याय जावंक नजो ल्हानशा एका लेखपाकान ती अन्याय जावंक नजो. जुवांचे बांद सोडया कोणाचें जू म्हळ्यार वजें आज ताचेर तांचेर तुवें बर घालाय तुजे वरवीं तो ती आज कश्ट जातात तांकां कश्ट मात न्ही दूख खंत बेजाराय उठबस बिरांतीन जियेतात तें खाडा. दग्ध सोंसतल्यांक सुडखा दिया. दग दिता जाल्यार कोणायकी दग दिता जाल्यार बायल घोवाक दग दिता या घोव बायलेक दग दिता जाल्यार या आवय बापाय भुरग्यांक दग दिता जाल्यार या भुरगीं आवय बापाय दग दिता जाल्यार तें खाडा. हर एक जू मोडून उडया. हर एक तरेचे जेजू आयिल्लो काल्याक जून दवरूंक हाळू करूंक कश्टांत येयल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया आदितलो विशेव हांव तुमकां देखून जेजू आयला तुजें जू तुजो बर तुजें वजें काडूंक म्हणटा तूं आनी हांवें आमी हर एकल्यांनी आमचो संबंद देवा कडेन आमचो संबंद फेल्या कडेन बरो आसल्यार हर एक तरेचें वजें जू काडी जाय. देवाच्या भुरग्यांनी कोणाकच कितें म्हणटात जू जावन नजो चिंतनांनी सयत जावन नजो उतरांनी सयत जावन नजो तुजे वरवीं आज तो कश्ट जाता तुजे वरवीं ती कश्ट जातात या तुजे वरवीं तुवें उलयल्ल्या वरवीं भायर येवन कितें भितर जाल्लें भायर येवन हेरांक सांगिल्ल्या वरवीं हें जू भावा भयणी न्हू. कोणें मागिल्लें सारकें ना तें हें विनवणे म्हळ्यार हांगा भायर येवन आमी ताजो विमारसो करता हें जू. कोणी कितें म्हळें आमी असो आनेकल्या सांगलें आनी ताचें नांव कितें पाड केलें या ताचे वयर तांचो अभिप्राय आमी बदलिल्लो जू. हर एका तरेचें जू तुमी मोडा. भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून हें दिया. गरजेचें बरें करून रांदा आनी आपया भुकेल्ल्यांक. भुकेल्लीं कितलीं जाणां नात हांगा ना मात्र थोडे कडेन हांव पळयता तांचे बुती हाडटात तांचे कदें टिफीन हाडटात तांचे विंगड बसून बरें विंगड बसून हांगा आमची दादोसकाय कितें म्हणटात आसलें आमी एकामेका वांटून घेवन जायते कडेन पळयतात तुमी बदलाक बुकेल्लें सवें कितें आसा हाडा आनी वांटून घेया. घरदार नातलेल्यांक भिरार दिया. हें गरजेचें कितलीं जाणां आसात घरदार ना ताच्या बदलाक जायत्यांनी हेराचो जागो भितर घाला घरां भितर घाली आतां थंयसर मागीर फाटी Isaiah chapter 5 verse 8 to 10 ऐका. इसायाच्या बुकांत अवस्वर 5 आनी 8 to 10 हाय तुमचे खटा. आतां ऐका कोणाचे खट आसत तेन्ना ऐका तुम्ही घराक घर शेताक शेत मेळयतात दुसऱ्यांक तुम्ही कांयच जागो सोडिनात. कितलीं जाणां आसा दुबळ्या धाकट्यांक आज कितलीं जाणां तुमी पळयता बुलडोजर पॉलिटिक्स पळयला आयकल्या तुमी दुबळ्या धाकट्यांची कितलीं घरां आमच्या मंगळूरचो DC गेलो खंय रस्त्या देगेर आशिल्ले पुराय याद पळय रनवेची पळय ल्हान टेलां म्हणटात ते काडूंक पूण थंय एका दुबळ्या एका बायल मनशाक पळोवन ताजें मन बदललें काळीज करगालें आनी ताजे उपरांत ते काडूंक वचोंक ना बदलाक तांकां वेपार करूंक सोडलें ताणें. आमच्या भारतांत कितें जाता कितल्या दुबळ्या धाकट्यांची अशें ल्हान झोपडी म्हणटात बुलडोजर चलोवन पुराय तांकां धांवडयलां.
हांगा तेंच जाता तुम्ही मात्र रावंक सोदतात गे ऐका आणि गावांत तुम्ही मात्र वस्ती करूंक हो सोदतात दुसऱ्यांचो जागो भितर घाल न्हय दुसऱ्यांची आस्ती भितर घाल तुम्ही मात्र रावंक सोदतात गे दळभरांच्या सर्वेस्परान सापूत घेऊन सांगलेले जर ते तर भावा बहिणीमध्ये तुमच्या आस्तींत वांटो तुम्ही सरको देवाक मानवाच्या रीतीन भाव बहिणी समेत दिवंक ना कितें बरेला ऐका भाव बहिणीन कोणी आसा जाल्यार हांगा. या दळभर कोणी म्हाका ऐकाता जाल्यार ह्या संवसारांत आवयक या बापायक तुवें कितें म्हणत पुसलावन म्हणल्यार बरी तांचे कितें दस्खत घेवन गी सिग्नेचर घेवन गी सगळ्यांक समान रितीन मेळाचें जाल्लें तें मेळान आसा केलां तुवें तुज्या नांवार कर ना तें भितर घालां तर कितें बरोवन घालां दळभरांच्या सर्वेस्परान सापूत घेवन सांगले हांवें ते सोपूत घालूं ना म्हाका दुसरा नाका दळभरांच्या सर्वस्परान सोपूत घालून सांगिल्लें उतार म्हाका ऐकलें कितें तें जायत्या घरांचो नाश जातालो तसल्यांचो नाश जातलो तसल्या घरांचो नाश जातलो व्हड आणि सोबीत घरां तातूं वस्ती करूंक कोणूच आज नासता पणगेल पाड पडल्यान भाव पडटली. बहिणी व्हडले व्हडले बिल्डिंगांत पणगेल पडल्यात कितलीं घरां पणगेल पडल्यात कितल्याच जाणांनी भाव भयणीक अन्याय केल्ल्या वरवीं आज तांच्या कुटुंबांतच घरा कोणी रावंक ना जाल्यात कितें जातलें आं 10 एकरांचो दाका म्हणलो आ. फकत एक भत दाका रोस ना दितलो थंय बेसांव ना सिराप मालदिसांव रक्ताचो गादो जुदासान ती 30 नांनी करून कितें केलें देवळांत उडयली वय मू देवळांत उडयली आनी ताणें वचून गळपास घेतलो वय मू पूण त्या याजकांनी कितें केलें वो आमचो दुडू न्ही वो रक्ताचो दुडू देखून तांणी एक गादो घेतलो आनी ताका नांव दिलें रक्ताचो गादो म्हळ्यार हें त्या जाग्यार कसलेंच एक भत दाका रोस दितलो कांय पीक जावचें ना सभाजन चिंतात हांव कृशी करता हांव हें करता हांव तें करता कित्याक म्हज्या कृशीचेर तोठाचेर म्हज्या भाटांचेर शेतांचेर कित्याक कुमेरींचेर बेसांव ना म्हणून काराणी आणि एक होमेर बी फकत एक यफा धान्य दितेले एक होमेर एक कळशी बी तुवें ओंपलां एक बत म्हळ्यार कितले फकत एक यफा धान्य एक दितेले एफा एक कळशी ओंपलां एक मुडोय मेळचें ना मेळ्ळें पुरो पोल्लू म्हळ्यार गुत्ताम तुमकां भात पळयल्या तुमी कणशी आयल्या पिकल्या भितर मात कणस ना आज मनशांक देवाच्या उतरांची कितें म्हणटा भिरांतच ना देखून आज भाव भयणीन आज आमच्या समाजान कितलें वायट घडटा येत बरी कोणाकच तें भाग मेळना कोणाक लुटून कोणाक अन्याय करन थंयसर मागीर फाटी जाकोबाच्या पत्रांत हांवसर 5:4-6 ऐका जेम्स चॅप्टर 5:4-6 ऐका जेम्स 5:4-6 पळया तुमची शेतां लुवल्ल्या वावरड्यांची मजुरी दिनासतना मजुरी दिताने सारकी मजुरी दी इल्ली सडत दिया अन्यायान तुम्ही दवरल्या तुमची शेतां उरल्या तुमच्या तोटान काम केल्ल्या तुमच्या घरांत काम केल्ल्या या खंयच्याय तुमच्या गरजांत पावल्ल्या त्या कामागारांक तुम्ही मजुरी दिताना कशी दिजे आता ऐका मजुरी दिनासतना अन्यायान तुम्ही जर तर तुम्ही दवरल्या दिन आसतना पाल्या म्हणून दोनपाटीन दवरल्या तर ती तुमचे विरोध भोप घालता आणि देखून इस्रायलान तुमकां कोण इस्रायल आसलें तुमकां कळीत आसा आजुनी ती हें आसा कितें म्हणटात ती रूल म्हणल्यार बरी तो कायदो ती पाळून आसा त्या दिसाच्या वावराक त्याच दिसा तांकां मजुरी दितात आज 5 वरांचें काम केलां वराक तुका 50 शेकेल जाल्यार 5 वरांचे 250 शेकेल तुका थंजेर काम करणं वेताना तुज्या हाताक दितात अर्थ तो कळ्ळें मास्तर ती तुमचे विरोध भोप पहिले पळया तुमची शेतां मजुरी तुमची शेतां ववल्ल्या वावरड्याची मजुरी दिनासतना अन्यायान तुम्ही दवरल्या तर ती तुमचे विरोध भोप घालता आणि तांच्या हाल हवालाचे शब्द फौजीच्या धन्याच्या कानांत पडल्यात भावा म्हण कोणाक आमी कितें दिवंक आसता तें दिवंक ना जाल्यार देखून हांगा कोणाक सांबाळ आसा कोणाक म्हळ्यार आतां सुमार एक 10-15 जाणां आसात न्ही एक तारीख सोमार आयला जाता एका तारीख करता डिपार्टमेंटाच्या तो अकावंटाक करता आतां आयतार आयल्यार कोणी ना ते कोणी 2 तारखेर घालता
महिन्याच्या पहिल्या तारखेर देखून तुम्ही ते पोती केलं महिन्याची आणि महिन्याची पहिली तारीख आयली रे म्हणताना बोलसान गुले हालतात ते काणकाणा ऐकून तुम्ही कुडसगली कामता रे चिंताना कित्याक तुमकां सांबाळ मेळ्ळें महिन्याच्या पहिल्या तारीख राखून रावतात दुसऱ्यांक दिता ना कित्याक एका हप्त्या उपरांत एका म्हयन्या उपरांत पळ्यांनी देवाचें उतर आमी वाचलां पूण आमच्या जिविताक लक्ती केल्या सरी केल्या आमी जियेले तें गरजेचें बाबा भयणीन उतर खाली दिवचें मात न्ही तें जियोवचें चड गरजेचें आदल्या हप्त्यान आमी एक केल्या पावाना आमी कितें करचें त्या प्रमाणे चलाचें जियेचें पाटी घाली नाकात आनी कितें करूं संवसारी तुम्ही गंमतान आणि कुशलायेन पळ्यान धनी म्हणले ग्रेस्त म्हणले लोकां कडचे खाण घेवन लोकांच्या पयशांनी थंय कितें करतात गंमतां करतात लोकांच्या पयशांनी जर तर तूं आनी हांव लोकांच्या पयशान खंयचेय गंमत आमी करता तर भाव भयणीनो देवाचो शिराप आमचेर आसा लोक पयशे दिता म्हणून मग बरें बरें जेवता बरें बरें खाता बरें बरें हांव भोंवता बरें बरें हांव मजा मारता वय जाल्यार ताजो परिणाम तुजेर म्हजेर आमचेर खंडीत पडटा देखून तुम्ही गंमतां मारतात आणि तुमची काळजां मासाक कातरच्या पुष्टी पाड्या बरी सरबेन वाडोवंक संहाराच्या दिसाक ऐती केल्यांत आमी सरबेल्या म्हणटा देवाचे उतर आनी सरबेल्यान देखून संवाराच्या दिसाक आमकां आमी तयार केला म्हणटा संवार म्हळ्यार कितें संवार म्हळ्यार कितें दुकोर मारूं ना तुमी गगन तुमी पळोवं नासता तुमी मास मात केला तुम्ही बोशे बोकरे खात्याचे पळोवनात पळयले भावा हांवें तुगे सर ताणें पाडे कातरला तर गायरां कातरला म्हणटा न्ही तो ल्हान आसतना कशें म्हण तो सांगतलो तुमकां हांवें एक व्हिडिओ पळयल्लो थंय नेपाळांत व्हडलो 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 हाडटा तो येद्दे तांची गोमटी तितली आसता आनी तांची कितें म्हणटा तो खडगा म्हणटात बरं तांचो कितें म्हणटा ती दुसऱ्याच नमने असो तो एकच मारून 2 कुटके एक मार 2 तुकडा अशें कातरतात तें पळयल्यार आतां आमकां हें समजता देवाचें उतार आमकांय तशें तयार केलां खंय संहाराच्या दिसाक ऐती केल्यांत निरपराध्यांक गुन्यांवकार करन तुमी तांकां जिवीची मारल्यांत कितले जण निरपराधी आसात भाव भयणी जैलान कितलीं जाणां निरपराधी आसात तांणी तें वायट करूं ना तांणी तें तो अपराध तांणी करूं ना तांकां स्केप गोट केला म्हणल्यार इंग्लिशान म्हणटात तांकां की ह्या घरच्यांक बेस्टवून की ह्या तुमी वसना जाल्यार तुमी स्विकार करना जाल्यार तुमी ओप्पना जाल्यार तुमचें सगळें कुटामंत नाश करून उडयता बेस्टवून की तांकां जायत्यांक आज भितर दवरला कालच हांवें आयकलें एक न्यूज ताका कितल्या वर्सां उपरांत आतां ताजी प्रायस 90+ तो काल 22 आसतना ताका धरून भितर गेल्लो खंय 22 वर्सांचो आसतना कालच ती न्यूज आयला आतां तो म्हातारो जाला आनी आतां तांकां कळ्ळां तो निरपराधी म्हणून ताणें करूंक नासलेल्या त्या अपराधाक इतली वर्सां जैलान बसला तो आब आनी कितें बरयलां तुमकांच तुमी संवाराच्या दिसाक ऐती केल्यात निरपराध्यांक गुन्यांवकार करन निरपराध्यांक गुन्यांवकार करन तुमी तांकां जिवीची मारल्यांत ती तुमकां आड रावूंक नात पापाची दुबळीं धाकटीं आज कितले आनी एक हांवें व्हिडिओ पळयलो पोलिसांनी आतां 50% एनकावंटर खंय थोड्यांक 50% एनकावंटर आयकला तेमी म्हळ्यार टोटल एनकावंटर म्हळ्यार जीश मारचें 50% एनकावंटर म्हळ्यार तांकां अर्दो जीव काडून दवरचें थोडे व्हिडिओ पळयतना बिरमोच पापाचे दुबळे धाकटे केरळान जाल्लें घडी तुमकां कळीत आसा म्हणून काल एक जेवण एक सोरल्याक ते ताका जुशी मारलो एका दुबळ्याक बुकेल्लो तो काल एक जेवण कितें ताणें सोरुल्ल्याक सगळ्यांनी मेळून ताका जिशी मारलो आनी हांगा कितें म्हणटा आतां फाटीं वस आयज 58 वस 7-8 कितें म्हणटात बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया बुकेल्ल्यांक उंडो वांटून दिया कितलो भुकेल्लो लोक आसा कितलो लोक एका दिसाचें जेवण नासतना जिवचो लोक आसा सुकी भाकरी खावचो लोक आसा
थोडे फावटी हांव पळयता आमचे काम केल्ले आसात न्ही गे खाली एक सुकी चपाती हाडटात आनी इल्लो मिरसांगेचो पिठो आनी इल्लें मीठ हाडटात तितलेंच नाजाल्यार खाली एक कोण गे वचून थंय इल्ली पेस्ट करता आनी उपरांत काले गेले टोमॅटो आनी पुरो कातर इल्ले काले म्हणटात कोसाळ म्हणटात न्ही गे जालें तांचें जेवण देखून आज भाव भयणीनो आमकां उपास नाका आमकां जाय असल्यो करण्यो भुकेल्ल्या सवय भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया उंडो वांटून दिया घरदार नातलेल्यांक भिडार दिया भुकेल्ले म्हणटा तुमकां कळीत आसा न्ही मदें तेच जागी कोणें गी दान दिलें दुबळ्या कुटुंबाक ती व्हरून गेली कितले गी दागी सेरगी कितें गी दाखयलो गी तांदूळ आनी साकर आनी पुराय आनी व्हरून गेली दिली आनी भुरग्यांक सांगता बसून आसतना काय आवय काय भितर वचून वेगवेगळी रांदून आनी भुरग्यांक तयार करता म्हणटा न्ही ही गेल्ली भायरच येवंक ना आवय सुमार वेळा उपरांत ती खंय कितें करता म्हूण पळोवंक भितर येतना ती फाटल्या दारांतल्यान खंय गेल्ली पाटी येता खंय गेल्ली तूं न्ही तुवें दिल्लो तो रेशन अर्दो ते आनी एका कुटुंबाक व्हरून दिलो म्हणाली ती आमी मात न्ही ती जायते दीस सावन भुकेले आतां तांकांय खावंक ना जेवंक ना देखून तुवें दिल्ल्यांतलो अर्दो वांटो तांकां दिवन आयले म्हण आज आसलें उदार म्हण तुजें आनी म्हजें आमचें जायचें आनी जायत्यांक सांगलां देर इज मोर जॉय इन गिवींग देन इन रिसिवींग म्हणून खंयच्यांत चड संतोश दिवच्यांत आसा चड संतोश न्ही घेवच्यांत तुमकां जायत्यांक घेवच्यांत आसा जावंक पुरो कोण दिता कोण ना म्हण राखून आसा जावंक पुरो पूण निजाय की संतोश दिवच्यांत आसा पूण दिवन पळया तुमचे खंयच्या दिवन पळया कोणी घाल्लें पळया आतां न्ही घाल्लें पळय तांकां पळयता आनी तुका संतोश जाता नाही पळय हांवें ताका दिलें हय हळे ताका उपकारा पडले न्ही आज तें जायचें आनी कितें घरदार नातलेल्यांक भिडार दिया वळो आयकलें न्ही गे हाय तुमचे काटा म्हणून तुमी शेताक शेत घराक घर मेळयतात म्हणून बदलाक हांगा देवचें वता कितें सांगता घरदार नातलेल्यांक भिडार दिया विणग्यांक पांघरूंक दिया कितलो लोक आसा वेनगो कितलो लोक आसा दुबळो धाकटो आनी एक हांगा आमी आतां परच्या हप्त्यांत हांवें सांगलें बाबा बेन्नाक बरे शूज आसात बरी मुस्तायकी आसा ते आसात न्ही ब्रेस्तार येतात न्ही आमचे पंचायताचे SC ST तांकां तूं दी म्हणटा बेन्ना कितें म्हणालो तांकां बरें नाका खंय तांकां बरें तांचे म्हळ्यार काम खंयचेंय केल्यार रे दुबळे धाकटे जाल्यार रे बऱ्यांतले बरे शूज खंय हें न्ही बऱ्यांतले बरी मुस्तायकी ते व्हरूंक आयकनात घालूंक आयकनात तशें न्ही कोण विंगी आसा हांवें थोडे व्हिडियो पळयल्यात ल्हान ल्हान भुरगीं 1-2 वर्सांचें भुरगें थंयच्या तडीर गंगाच्या तडीर तावन एका ल्हानशा तोपल्यांत उदक हाडून येता वयर कांय ना खाली एक धाकटी पेंगटा मात एक ल्हानशी चड्डी आसा ल्हानशा तूं अल्युमिनियाच्या तोपल्यांत उदक हाडून येताना एकलो भाव वचून खंय व्हरताय उदक घरा कितली प्राय तुजी 2 वर्सां घरा कोणी ना गे ना मम्मी खंय आसा शेतांत आसा पप्पा खंय आसा तो कामाक गेला हें कित्याक उदक ते मम्मीन हाडून सांगलां रांदूंक थंय घरा वचून झोपड्यांत आसा आनी तांकां कांय ना मागीर आवय येता आवय ते शेतांतली येता आनी सांगता ना आज आमकां सांजेर कांय ना तांदूळ मूग जाला इल्लोसो आटा आसा तातूंत 1-2 बकऱ्यो करून आमी एक अर्दो कुटको खाता म्हणाली ओ भाव तांकां अशें रेशन हाडून दिता 2 गुणयो तांदूळ मागीर ते कालें गंवाचें पीठ साखर आनी कालें पुराय हाडून आसा ते झोपड्यांत भाव भयणीन दिता मात्र न्ही तो म्हणटा आतां वो असो व्हिडिओ तुमी आनीकी हें करा आनी ह्या सगळ्या कुटुंबाक हांव घर बांदून दिवंक खुशी व्हरता देखून हो व्हिडिओ आसलो तुमी आनीकी तुमी कितें शेअर करा आनी इतले व्ह्यूज म्हाका आयल्या जाल्यार ह्या सगळ्या कुटुंबाक हांव घर बांदून दिता मात न्ही तांकां सदांय हांव तांचो रेशन दिता म्हणटा एकल्यान एका कुटुंबाचो पोस्ट केल्यार पुरो भाव भयणी हांगा हाज्या पयलीं साहित्यानी बरें मन दाखयलां आनी हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां कोणी तशें गरजेवंत आसा जाल्यार आमकां कळीत करा खंडीत जावन तांच्या गरजांत पावता ह्या खातीर न्ही संवसारी गरजां खातीर कोणाकी दिसपडतो ग्रास जोडूंक कश्ट आसात कोणाकी निजायकी म्हणटात घालूंक सारकी मुस्तायकी ना ह्या तांकां सारकें रावंक घर ना साबारपोटी कोणी आसा जाल्यार आमी सगळ्यांक सांगाता मेळून तांकां हेल्प करयेत खंडीत करयेत आनी तुमच्या संबंध्यांक सांडी नाकात संबंध सांडी नाकात हें गरजेचें आज आमचे पोराय बायले कितें म्हणटात हें पोराय गरजेचें न्ही संबंध
देखून हांवें सांगलें न्ही की हें जेजू 40 दीस ताणें हें केलो ताजे उपरांत ताजो संबंध देवा कडेन ताजो संबंध लोकां कडेन कसो आसलो. जिणी बदल्ल्या उपरांत संबंध जाकेवाचो संबंध कसो जालो. तो कितें उपास करूंक गेलो की जेजू मेळिल्ल्या उपरांत उपास करूंक गेले जाकेव बदलाक आस्तींतलो अर्दो वंटो आनी कोणाक हांवें वायट केलां तर आनी जेजू कितें म्हणालो आयच्या दिसा ह्या घराक देखून भाव भयणी तुमचे कडेन जायतें आसलें उपरांत परतून आनी कितें हाडीचें खाणगेचें म्हणटा आनी हें चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन तेजी म्हजे कडेन आसा आनी कित्याक नातल्यांक दिया. हर एका वर्सा हांव काल्याक हांवें मुस्ताय गे हर एका वर्सा कणगी आसली भावना गे ह्या वर्सा हांव दुसऱ्यांक कोणाक नातल्यांक कणगेन दिता म्हणून तें चिंता पिजे तुजें तें म्हजें तें आमचें तें. तेदो कितें जालो तुज्यो बऱ्यो करून पळोवन वडो लायक केल्यार आमी कोणाक महिमा जातात आनी कितें गुटान केलां तें कितें जाता तें गुटान केल्लें तें वास जाता मॅथ्यू 6:18 गुटान केल्लें तें पळोवन अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती असलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं तुवें गुठान केल्लें पळयता तो तुजो बाप केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देखून तुजेर कितलो आशिर्वाद पडला पळय तें हेरांक एक सवाल जायचे कित्याकाचेर आशिर्वाद कित्याकांचेर आशिर्वाद. तुमी केल्लें गुटान केल्लें देवाक कळीत आसा लोकांक कळीत ना देखून आशिर्वाद. मलगड्याची घात काही बेश्टे न्ही बरें केल्यार बरें कोत्ता तुमकां ना जाल्यार हांव सांगना देवा मुखार आमी बरें करता तर आमकां बरेंच जाता बाबा बरें. व्हडली भावान सांगलें न्ही गे बापायच्या बऱ्यापणा खातीर भुरग्यांचेर चवथी तिसरी वय 1000 पिळग्या पर्यंत हांव तांचेर आशिर्वाद घालतालो पूण गुन्यांव खातीर पयली दुसरी तिसरी चवथी पिळगे पर्यंत बापायच्या गुन्यांव खातीर हांव तांकां शिक्षा दितलो. देखून आमचो संबंद सारको जायचे तेन्ना फांत्या परी तुमचो उजवाड पर जळटलो आनी तुमचे गाय बेगीनच बरें जातले. आज जायत्यांची पिडा कित्याक बरी जायना हांगा बोक्सान्याचो बोक्सान्याची शिकोवन दिल्या वेळार जायते हांवें दाखले दिवचे जायत्यांची लांब काळ आतां न्ही थोडे फावटी ल्हानशी पिडा येता वेता ती एकल्या तो आनी एकल्या येवं पुरो ती रवाना लांब काळ आसा ती पिडा आनीक गूण जायना हो दाखतर तो दाखतर ही दाखतर मस्त जाली वखदां जाली कित्याक गूण जायना कारण आनी आमचो संबंद सारको ना देख. तुमचो संबंद सारको करा कितें जातलें तुमचे घाय बेगीनच बरें जातलें. हें सत भाव भयणी न्हू संबंद सारको जातना तुज्या तोंडार आसो वय मग तुज्या कुडी ती एकदम कितें सुटसुडाय वरबा वय मग काय आसा तुका अडचण आसा काय एक शिरो धरून धावल्या ते राग येताना परत कळून जाता शिरो वन धरतात वय मग आतां राग येतना मोगत म्हणटाना कितें जाता रगत बरें वळटा न्ही गे द्वेश म्हणटाना सडन हार्ट अटॅक जावंक या ना ब्रेन स्ट्रोक जावंक या नाजाल्यार गेल्ली शीज वांगती जाली मागीर अशीच रावंक साध्या संबंध सारको आसतलो हांसोन खेळोन आसा हें ताका कितें जातालें तुजे गाय बेगीनच बरें जातलें मात न्ही तसल्याच्या तोंडार कितें जाता आयका तुमचे नीतिवंतपण तुमचे नीतिवंतपण तुमचे पवित्रपण तुमचे भाग्यवंतपण तुमचे विश्वासी पण तुमचे फुडल्यान वेतले तुमचे मोबायल फोन न्ही नीतिवंतपण तुमच्या प्रामाणिकपण विश्वासीपण पवित्रपण घालतेपण बळेपण बरेपण कितें जाता तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. देखून मनीस बरो की वायट म्हण पळयतानाच कळटा बाबा तोंडार ते कळटा. एक मनीस जाय की म्हणटा न्ही आतां हाज्या पयलीं तुमकां माय म्हणटा शेगुणाची लोक म्हणटा बरे तिचे गूण गांवांतलो लोक सगळो खुशाल जाला कित्याक येता म्हणून. आतां शेगुणाच्यो सुनो खंय आतां पोरा फॅशनाच्यो सुनो पळय न्ही त्या घडये एक ताणें पोत तांणी घडलां जाल्यार तातूंत कितलो अर्थ आसा पळय. शेगूण
कर सोसनीक कर दया शेगुणांनी भरून म्हाका कर सोसनीक कर दया शेगुणांनी भरून म्हाका शेगूण बरे गुण देखून कितें वायट आसलें पोरायचो उपास करा आनी बरो आसो संग्रह करा संग्रह म्हळ्यार एकठांय करा आनी तेन्ना पळया तुमची निती वोनपण तुमच्या मुखार येतले सरस्वतीची महिमा तुमच्या पोटल्यान येतली आनी तेन्ना तुमी उलो मारतेल्यात त्या दाळात मी सरस्परा उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप ते दितलो दाळा तो जाप दितलो तुजो संबंध देवा कडेन तुजो संबंध पेल्या कडेन सारको जाताना तुज्या हर एका उल्याक मागण्याक तो जाप दितलो देखून ते मागीर पाटये जाकोबाच्या पत्रांत स्वर 5 आनी ओळ 13 तावन 16 एका जेम्स चॅप्टर 5:13 to 16 तुमचे मध्ये कोणी अडचणीत आसा ताणे मागणे करी जाय कोणी अडचणीत आसा ताणे मागणी करी जाय कोणी कुशल बरीत आसा कोणी खुशाल बरीत आसा ताणे कीर्तन गाय ताणे जाय कीर्तनां गाय जाय तुमचे मध्ये कोणी पिडेस्त कोणी आसा पिडेस्त आसा पवित्र सभेच्या मलगड्यांक तो आपोंक धाडून पवित्र सभेच्या खंयच्या सभेच्या न्ही पवित्र सभेच्या सोम्याच्या एकवटान बापा सोय पुता सोय पवित्र आत्म्या सोय मात न्ही लोकां सोय संबंध सारको आसल्यांक तुवें आपय जाय ते येवन ताचे वयर मागूं मागूं. आनी सौम्याच्या नांवान ताका थेल मागूं भावार्थान केल्ले हे मागणे पिडेस्ताक बरो करतले म्हळ्यार की तुजो संबंध देवा कडेन पेला कडेन सारको आसतना तुज्या भावार्थान केल्लें मागणें पिडेस्ता बरें करतलें आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो परत्यान भलायकी दितलो आदारलेली खंयचीय पदकां ती जावं ती ताका बोगसातली संबंध सारको जालो म्हणटना आदारलेली पदकां उडास काडिना देवी काडिना पेलं काडिना तूं आतां वचून म्हळ्यार कोणी तुका हें केलां ताजे वटेन तूं सूख मागताय बक्षिलें ती पदकां मागीर उडास धरूंक आसा सांगा संबंध सारको जाताना कितें उडास येता वेचीक पोत पाटी आयिल्ल्या उपरांत बापायक ताणें वायट केल्लो असो उडास आयलो की पाटी आयिल्ल्या उपरांत ताका स्विकार केल्लो उडास मोगदा केल्लो उडास दोगलो दिल्लो उडास मोचे गेल्ले उडास मुदी गेल्ली उडास ह्या पुश्टी पाटको मारलो आज ये समज सारको कोणी पाटलें चिंतिना आनी देखून तुमची पदकां एकामेका उसान उसान सांगा सांगा आनी एकामेका पासत मागा मागा तवळ तुमकां भलायकी मेळटली आ. बऱ्या मनशान केल्ले मागणे आतां एका बऱ्या मनशान केल्ले मागणे देवाक मानवाल्ल्या पेल्याक मानवाल्ल्या मनशान केल्ले मागणे भोव चड सक्तिवंत आनी फळादीक शक्तिवंत आनी फळादीक आनी बळादीक जितलो तूं बरो तितलो देव तुका आयकता तूं उलो मारतना तो तुका आयकतलो आनी आनी ताका आपयत आनी तो सर तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां झाप दितलो तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसा पळ्या न्ही कसलो संबंध पळ्या देव म्हणटालो हांव हांगा आसा म्हजे कडेन उलयल्ल्या बरें तुजे कडेन उलयतालो आपल्या पुता जेजू कडेन उलयल्ल्या बरें तो तुजे कडेन उलयतालो सावला कडेन उलयल्लो जेजू तुजे कडेन उलयतालो जुवां कडेन उलयल्लो जेजू तुजे कडेन उलयतालो आपल्या शिसां कडेन उलयल्लो आपल्या प्रावाद्यां कडेन उलयल्लो देखून साबारपटी आमी चिंतो हांव देवाक वळखता हो संबंध न्ही देवान तुजे कडेन उलयली जंय तुवें ताजे कडेन उलय जंय वडोली भावान हांगा स्तुती गायन चलोन व्हरता सांगलें न्ही एकलो आसतना जेजू कडेन उलय हेरां सांगत आसतना जेजू विशयांत उलय म्हणटाय वय मू देखून तूं एकलो आसतना जेजून तुजे कडेन उलयल्लें या तुवें ताजे कडेन उलयल्लें तो संबंध तुवें हेरां सांगत आसता कोणाय विशयांत उलोवंक वचनाका आतां थोडी भाव भयणी आसात हांगा जेजून केलें बेसांव घालें वय बरें केलें आमकां बरें पळोवन दिलें आमकां बरें शिकप दिलें आमकां खावंक दिलें जेवंक दिलें पुराय बरें उलयता देव म्हणटालो हांव हांगा आसा तुमी जू मोडून उडयशात जाल्यार परत्यान सांगता देवा कडेन हो संबंध तुवें आनी हांवें जोडीत जाल्यार झू मोडून उडयशात जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखय नासता देखून हांतलो ओ उपास करा आनी मुखार कोणाकी बोट दाखोवचें नाका तो वो ई ती म्हणून नाका आनी कोणायची निंदा करिनासता रावशात जाल्यार निंदाच नाका कित्याक एका काळार आमी आमची निंदा केली आसा ते आनी करनात आसात ते जाल्यार आमकां समजायचें आमी आतां बरें जाल्यार आमची निंदा करनासत जाल्यार आतां आमी हेरांची निंदा करची न्ही भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिशात परत्यान सांगता भुकेल्ल्यांक उंडो दिशात जाल्यार आनी दुखेस्तांक बुजयशात जाल्यार कोण दुखींत आसात कंतींत आसात बेजारांत आसात तांकां बुजयशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो काळो कांत हें गरजेचें
कितलेंय काळोख आसा न्ही आमच्या बोवारी, कुठलेय दुस्मान आसा न्ही कांय फरक पडना. आमचो संबंध देवा कडेन बरो आसा, आमचो संबंध देवाक वळखल्या भुरग्यांक सांगता बरो आसा जाल्यार कितलेय भोंवतणी कितलेय दुस्मान आसूं दी काळोख तुमचो उजवाड उदयतलो काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो. आणि तुमचो अंधकार दोनपराच्या प्रकाशा सारको जातलो. अंधकार म्हळ्यार आसचो ना. अंधकार केदा जाला संबंध तुटिल्ल्या वेळार. आतां साबार जाण आमी म्हणटा आमी उजवाडांत आसा म्हणटा ना, आमचो संबंध देवा कडेन, आमचो संबंध सगळ्यां कडेन पेल्या कडेन हर एकल्या कडेन सरकोना जाल्यार आमी अंधकारांत आसा, काळोखांत आसा. ताचे विशीं चिंतनात तुका हांगा मोती नंग येता, काल म्हणटा राग काळोख. कोणी तो जावन दी. आतां ताणें वायट केलां जाल्यार तो ताजें आयकलें म्हणटात ताजे लेख तो दिवन दी. हांवें सांगलां न्ही गे साबार जाणांनी म्हाका बोगसूं ना, म्हाका कांय फरक पडना. हांवें बोगसिलां गी तेंक फरक पडटा. आतां तांणी बोगसूं ना म्हणून हांवें म्हजें समाधान वखदलें जाताय. हांवें बोगसितना म्हजें समाधान म्हाका फाटीं मेळटा की ना. तितलेंच. हेरांनी बोगसिलां ह्या बोगसूंक ना ताजे लेख तांणी दिवचे, पूण हांवें बोगसिलां गी ना गी म्हणून हाजे लेख हांवें दिवचे. आनी साबार पटी सांगलां हेरांक तुमी बोगसिजे कित्याक ते बोक्सान्याक पात्र म्हणून न्ही, तुवें हेरांक बोगसिजे तुजें समाधान तुवें ओगडावन जो म्हणून. तितलेंच. स्टेफानान बोगशिलें ताका पात्रयतांनी रवयले पात्रोवचे जिशुमारचे रवयले आनी तांचें काम केलें, तांकां तांची शिक्षा जाली. कुणीकारांक सर्गीचे राजनाम देवाचें उतर सांगता मू हय मू तांणी कुणी केली की ना. पूण हांगा आनी बोगशिलें हो सीदा सर्गा गेलो की ना, जिशू मारले गेले. तितलेंच. पण देखून देवाचें उतर कितलें सलीस आनी सोंपें आनी सारकें समजोवच्या रितीन आसा पळय बाब मनीन. आनी मुखार वास सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. वाट दाखयतलो. सुके करडे बयंत तुमकां दादोशी करतलो. पळय न्ही अशें तुजो म्हजो आमचो संबंध सारको आसा जाल्यार येद दोळ पर्यंत सुकी करडी बय न्ही. सुके करडी बय म्हणून कोत्ता न्ही बंजारो भुमी म्हणटात वय मग त्या तूं सुक्या करडे बयंती तुका कितें करतलो दादोशी करतलो. पोळ्या न्ही तो जागो फळा बरीत करतलो दादोशी करतलो. आणि तुमचे कुडीक घटाय दितलो. मात नसकत आसले आमी कशें जातले पुश्टी पाड्या भुरगी घटाय दितलो. तुम्ही एक शिंपलेले बागे सारखे जाते. बागी पयले शिंपलेले म्हळ्यार कोत्ता तुमकां आतां खंय शिंपू आतां स्प्रिंकलर आनी काले विंकळार स्प्रिंकलर आनी विंकळार न्ही न्ही पयलीं पुरो शिंपय तेन्ना कोरले आनी कोरंग्यांनी शिंपतना आतां स्प्रिंकलरान बारीक बारीक पडटा वय मू त्या दळा तूं कोरंगे आनी काय म्हणटात ल्हान उदक कशें शिंवतले आमी. व्हडले आसले कोरंगे म्हणटाले आनी ल्हानशाक करलें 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 त्यो दळ बसा बसा करून पडटाले उदक वय मू. आनी सगळो जागो भिजलो असो भिजलो की पावसान पळय कशी जागो भिजोवन आसता तशें भिजिल्ल्या तुम्ही एक शिंपलेले बागी सारखे जाते. शिंपलेले बागी उदकान भिजयलेल्या बागी बरी तुमी आसतल्यात. केदींच सुकोवन वचना तसले झरी सारखे. केदींक सुकोवन वचना ना सुकाना. जर पळयल्यार तुमी जर म्हण कित्याक म्हणटात झरना झरना कित्याक झरना सुकाना वाळंत आसता जिविताची जर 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 आतां जर खंय पळोवंक मेळटा हांव तूं बोरवेलान तिळ्ळ्यार जर दिसना. पूण कितें म्हणटात कसली जर सुकानातले केदींच सुकोवन वचना तसले झरी सारखी सारकी. आदी तावन पाड पडून आसात त्या तुमच्या शहरांचे पुनर्निर्माण जातले. भाव भयणीन पोर एकल्यान म्हाका फोन केलो. हांवें सांगलें ताका नो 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 ती मिसाक वेता ते हाका वेता प्रॅक्टिसाक वेता कोयराक वेता मात न्ही आतां ताका मिस जालें इंडिया जावची खुशी आसा. हांवें सांगलें ती खुशी ताजी जाल्यार हें देवाची खुशी न्ही म्हळें हांवें सिदा. हांवें सांगलें रेत रे गे हांगा ना ना ते मिसाक येता ते हांगा मुखार आसा आल्तारीर आसा हें आसा तें आसा. मागीर म्हाका सांगता शिकना कित्याक शिकना म्हण विचारलें. ताजे इंट्रस्ट खंयचे गे म्हण विचारलें. ताजे इंट्रस्ट तूं ताजे इंट्रस्ट सिंगिंगांत ताजे इंट्रस्ट डान्सान ताजे इंट्रस्ट फॅशनांत ताजे इंट्रस्ट काले म्हणटात ते म्हणटात मॉडेलिंगांत. हा देव तुजेर आशिर्वाद घालता सांगा केदाळ घालता. तुजो संबंध देवा कडेन तुजो संबंध पेल्या कडेन बरो जातना शिंपलेल्या बागी बरी मात्र न्ही सुकानांतले झरी बरी मात्र न्ही
आदीतून पाड पडून आसात पुरे कितें पाड पडून आसा येदोळ खंयचें जायनातलें काम पुरे कामां बेगीन जाता तुमकां. भाव आमचो आतां वाचता हांगा वय मू कालच हांगा विनवणी जाल्या उपरांत म्हाका राखोन आसलो फादर म्हाका येयला आतां पासपोर्ट म्हजो फॉरवर्ड जाला कुवेट तावन म्हाका विजा आतां प्रोसेसींग जाल्या आतां बेगीनच म्हाका विजा येवची आसा. कळनासतना फाटल्या 5 म्हयन्यां हर एक दीस म्हणल्यार बरी तो हाका विनवणेक येतालो हर एका शुक्रार शेनवारा रेतीरेक येतालो मात न्ही हांगा कितली सेवा करूंक आसा तितली सेवा करतालो वाचतालो मात्र न्ही हांगा न्हू कितें म्हणटात स्तुती गायन तो चलोवन व्हरतालो वय मू वय की न्ही. हें उतार आतां ताज्या जिवितांत कशें सुफळ जालां जावंक आसा पळया तुमी. आमकां म्हळ्यार सोंसणीकाय ना आमकां सोंसणीकाय ना. जाकोबाच्या पत्रांत आमची सोंसणीकाय कशी आसा जें सांगता हांव 5 आनी 7 आयका मुखार 7 आनी 8 आमची सोंसणीकाय कशी आसा जें म्हळ्यार एक रैत एक कितें म्हणटात बेसायगार सुरूच्या आनी निमाण्या पावसाक कसो राखून रावता तशी तुजी म्हजी आमची सोंसणीकाय आसा जें म्हणटा आयका. आता भाव भयणीनो सोमी येता पर्यंत सोंसणीक जाया बोळ्यांनी गी सोमी येता पर्यंत आमची सोंसणीकाय सोडा हांगा फाल्यां येवचें कितें आसा तें आमकां सोंसणीकाय ना. फाल्यां धाडटा म्हणा येवं ना म्हणून आमकां फाल्यां चित्त फाल्यां एक हप्त्या भितर एका म्हयन्या भितर जावच्या कामाची आमकां सोंसणीकाय ना. हांगा बरयलां सोमी येता पर्यंत सोंसणीक जाया. पळया एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता पयल्यांचो आनी 11 पावस येसर पयल्या पावसाक राखता 11च्या पावसाक राखता. कितें समजलें तुमकां पयल्या पावसाक कित्याक राखता तो पयल्या पावसाक कित्याक राखता एक रैत कोसूंक जागो सारको करूंक येवंक मात न्ही सगळें बी वंपूंक सगळी जमीन तयार करूंक वय मू 11च्या पावसाक कित्याक तो राखून रावता पावसाक कित्याक राखता तो 11च्या पावसाक लुवणेक लुवल्लें बेळें कातरूंक सोंसणीकाय पळया ताजी पयलो पावस येता पर्यंत ती राखता आयिल्ल्या उपरांत सगळें तो वावर करता मात्र न्ही सगळें बी वमता मात्र न्ही सारें घालता मात्र न्ही परतो निमाण्या पावसाक राखून रावता. कित्याक तो निमाणो पावस रावता पर्यंत हांगा बेळें काडूंक जाताय लुवंक जाताय सोंसणीकाय म्हळ्यार ती देखून असली सोंसणीकाय तुका आसा जाल्यार आतां फाटीं वच येतून जायनातलीं कामां जातलीं आनी पुरातन बुन्यादीचेर तुमी नवी घरां उबी करतल्यात. पुरातन बुन्याद दोळगी घाल्ली बुन्याद जायत्यांचे घरां आसात. हांव गेलां पयलीं घरांनी मागणी करूं येतना जायत्यांनी बुन्याद गेल्ल्यो तश्योच आसात पूण त्या बुन्यादीचेर घरां दोनी उबारूंक नात. कित्याक म्हळ्यार तांचो संबंद देवा कडेन तांचो संबंद पयल्या कडेन सरको ना. आमी साबार फावटी इशीन दिशेन येता म्हज्या मतीक येता कित्याक हो जागो खाली पडला. हांगाच आमचें कार्नाड तें बिल्डींग तुमी जाणात की कार्नाड वेताना थंय गव्हर्मेंट हॉस्पिटलाचें तिक्के पयलें उजव्याक एक बिल्डींग तें बिल्डींग घालून सुमार 5-6 वर्सां जालीं म्हणून आनी उक्तें कित्याक जावन काल न्ही परत आमी उलोवन आसल्या हांव आनी भाऊ जिल्सन हांवें सांगलें भोवशेक ते जाग्याचे तक्रार आसात नाल्यार कोणाचो जागो आनी भितर घालून कितें घाल्लें आसा तेका रावलां. जाग्याचे तक्रार आसल्यार तुजो संबंद सारको आसा कित्याक लायसन्स मेळना कोणाच्या जाग्यार तुका बांदूंक दिता तें सांगा. तुजो संबंद सारको आसा तो संबंद सारको आसा सगळें तुज्या नांवार आसा आनी तुका बांदूंक दितात की ना. साबार जाण आमच्या मंगळुरांत ती पळय हर एकाडे पळय जायती व्हडल्यो बिल्डींग हांव उठपीन ती आसात. पोर आमी हांगा गेल्या मागण्या गेल्या फाटी येताना हांवें एक बिल्डींग पळयलें 7-8 माळयांचें पुरे पिल्लर्स जाल्यात स्लॅबान जाल्यात पुरे उक्तेंत आसा काळें जालां बिल्डींग पाड पडलां. तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत तुजी म्हजी आमची खंयचीय कामां पाटी उरल्यान जाल्यार तुजो संबंद देवा कडेन तुजो संबंद पयल्या कडेन सारको जाता आनी कितें जातालें ती पाड पडिल्ली. पुरातन बुन्यादीचेर तुमी नवी घरां उबी करतल्यात. आमी बांदूं ना आमची आतां एका काळार आमची आत्मीक बुन्याद कशी आसली पुरातन आसली वय मू सोम्या आमचो संबंद जाताना एकामेकाचो आमचो संबंद जाताना तो नवी बुन्याद वय की न्ही आत्मीक देवाळ बांदलां गी ना पेद्रू सांगल्या बरी आत्मीक देवाळ बांदच्या आमी फातर जाल्या गी ना गे अर्थ वो फूट भरून दिवपी आनी पाड जाल्ली घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटली. सगळें नवें जालां हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला
सगळे नव्यान जाता. आणि तुम्ही साब्बाताच्या दिसा घरांतलो पांय भायर दवरिना जाशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांच सदंदो चलयना जाशात जाल्यार साब्बाताचो दीस संतोष असो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मानाचो दीस म्हणशात जाल्यार हो साबात असो दीस अजून पर्यंत हर एकल्याने पाळूंक आसा भाऊ म्हयनो. हो काही दोकाली तांकां दिल्लो न्ही. सो दीस तुम्ही वावर करी येत. एक दीस तुम्ही संपूर्ण तरान, एक दीस, दोन्ही दीस म्हणून सांगा न्ही, एक दीस संपूर्ण तरान सकाळ ता सांज पर्यंत तुम्ही सरस्परा भेटयलेलो दीस जायची. तेन्ना कितें जाता जाल्यार 14वे वळ सांगतात पृथ्वे वयल्या सर्वेस्परतय तुमकां संतोष मेळटलो मेळटलो. आनी हांव तुमच्या पृथ्वीच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. तुमकां अशी सवारी करतलो न्ही. गोड्यार पृथ्वे वयल्या हाजेर आकाशार रथार तुमची हांव सवारी करतलो म्हणटा देव. पण आज सबार जाण कितें जालां आमी थोडे फावटी आतां हांगा आसल्यांक मात न्ही आयकताले हर एकल्याक निर्गमन बुका 34 वळ 21 आयका. त्या दिसा साबाताच्या दिसा तुमकां लुवंक आसल्या रे, तुमकां काडूंक आसल्या रे, तुमकां खंयचेय प्रोग्राम आसल्या रे, तुमी ते तशेंच सोडीचे आनी साबात तुमी पाळीचे म्हणटा देवाचें उतर. निर्गमन बुका 34 वळ 21 आयका. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 34 वर्स 21 आयका. स दीस तुम्ही वावर करचो, सो दीस तुमी वावर करचो. पूण 7वो दिसा कोसप्याच्या वा लुवण्याच्या काळार लेगून तुम्ही कसलोच वावर करचो न्ही. 7वो दीस तुमकां कोसाप आसूं दी, तुमकां पोसाप आसूं दी, तुमकां लुवणी आसूं दी, तुमकां कितें आसूं दी, कितेंय आसूं दी वाचती वळ. पूण 7व्या दिसा 7वे दिसा कोसप्याच्या वा लुवण्याच्या काळार म्हळ्यार कोसूंक आसूं दी, वा लुवण्याच्या काळार लुवंक आसूं दी. लेगून तुम्ही कसलोच वावर करचो न्ही. तुम्ही एक दीस सोम्याक भेटयला जाल्यार शुक्रार तुम्ही तीर रावा, सोनवार जाल्यार सोनवारा तीर रावा. देवाचे उतार सांगता ना त्या दीस म्हाका करार आसा, म्हाका काजार वचूंक आसा, म्हाका रोसा वचूंक आसा, म्हाका आनी खंय वचूंक आसा ना. देवाचे उतार तशें सांगता. आनी तातूंत 23 आयका 34 23 कितें बरयलां. वर्साक 3 पावटी सर दादल्या मनशांनी सर्वेस्परा मुखार इस्रायलाच्या देवा मुखार येवंक जाय. थोड्यांनी हें मात घट्ट धरलां. आमच्या क्रिस्तांवांनी हें उतार घट्ट धरलां. तुमच्या मती केदाळ आयला. हांव चिंततालो काल्याक थोडे काल वर्सान 3 पावटी येतात. तुमी जाणात मग केदाळा वर्सा काली 3 पावटी मात येतले ते. क्रिस्मसाक एक, पास्का बेस्ताक एक, मोती साहेबाच्या बेस्ताक एक. हांव चिंतलो काली 3 दिसांचो काही तो खंय तावन आयलो म्हणून. मागीर देवाचे उतार येतना मागीर म्हाका कळ्ळें हांगा हे मात्र सगळें एक वळ मात पयस पुस्तकांतले घट्ट धरना आसात दादले. उरलें पोर तरी सोडलां. तुमी दादले न्ही. वाचती वळ न्ही. तुमच्या मती केदाळ आयला गे. म्हज्या मतीक येताली कित्या बाय काली 3 पावटी येतात. बरें येला हांगा. वर्साक 3 पावटी सर दादल्या मनशांनी सर्वेस्परा मुखार इस्रायलाच्या देवा मुखार येवंक जाय. पळ्या गे उरलें पोर खंयचेय मती करूं ना. हे मात घट्ट धन रावल्यात. आनी थोडे सगळे जीन येतात ते 3 पावटी येतात. एक तांच्या बाप्तिस्माक, एक तांच्या मरणाक आनी एक तांच्या काजाराक. तितलेंच उरलें मोद येना. ताका देवी ना लोकी ना. तशें जावन देखून आतां या देखून तुका आनी म्हाका आमकां कितें सांगलां. एक साबात पाळचो म्हळ्यार या उपास करचो म्हळ्यार आमी बऱ्यो करण्यो आदारूंक आसात. कसल्यो करण्यो आमी आदारीचे. सिराकाच्या बुकांत 3 वळ 30 आनी 31 आयका. सिराक चॅप्टर 3 वर्स 30-31 आयका. वयर कितें म्हणलां न्ही. दुबल्यांक दान. या दिसांनी मात न्ही तुज्या जिणेंतच आतां हे 40 दीस तुमी लेखाक धरी नाकात. आनी आमचे 40 दीस आमच्या जिणेंतले जाल्यात. आतां 40 दिसा उपरांत आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा देखून तुवें आनी हांवें आमी हर एक पटी अवकाश मेळटना सावकाश जायना अशें कितें करीचें. दुबळ्यांक दान कशें दिवचें आयका. उदक जळतो उजो पालवयता. दान धर्म पातकांचे फरीकपण करता. आतां उजो आसा म्हण तुमी कितें करतात. तेल वतात की उदक वतात. उदक कितें वतात पालवता. त्याच भाशेन दान धर्म तुजें दान धर्म पातकांचे फरीकपण करता. कळ्ळें न्ही. देखून तूं तुज्या पातकाचें फारीकपण जोडूंक जाय. दान धर्म कर. जो आपणाक मेळ्ळलो उपकार फारीक करता तो आपल्या फुडारा विशीं चिंता. तो पडतलो तेन्ना ताका आधार मेळटलो. कळ्ळें न्ही. तूं दान धर्म करताय भाव भयण. तुज्या बरेपणा कोणीय तरी तुका पावतलो तुज्या गरजान. ताचे पण आवास्वर 4 सिराकाचो बूक आवास्वर 4 आनी वळ 1 तो 9 पर्यंत आयका. कितें वयर बरयलां. म्हज्या पुता वास. दुबल्यांचे शीत काडी नाका. दुबळ्यांचे शीत काडी नाका म्हळ्यार दुबळ्यांक कश्टी नाका.
आणि गरजेवंताचे दोळे वळय नाका. गरजेंत असल्यांचे दोळे दिता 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 ये पाले म्हणून तू येऊन उबे रावन ताचे दोळे वळय नाका. भुकेल्ल्यांक दुखय नाका. भुकेल्ल्या बुकत ती बुकेची दुखत तांकां सोसूंक जायना. वाडटा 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 म्हणून तांकां राखय नाका. कश्टांत असलेल्यांक चिडय नाका. आणि कोणी कश्टांत आसात तांकां पळोवन हांसोवन चिडय नाका. निराशेन भरलेल्यांक सथय नाका. कोणी निराशे जाल्यांत तांकां तूं सतय नाका. गरजेवंतांक दान दिवंक गळाय करी आणि नाका. कोणी गरजेंत आसात तुझे कडेन आसा जाल्यार दान दिवंक तूं गळाय करनाका. अडचणींत असलेल्या भिकाऱ्याचो तिरस्कार करी कोणी नाका. अडचणींत आसा तो भिकारी जावं पुरो कश्ट जाता ताका ताजो तिरस्कार करनाका. दुबल्याक पाठ करी नाका. आणि दुबळो कोणी आसा ताका तूं फाट करनाका. गरजेवंता वयली तुजी दिश्ट काडी नाका. आणि कोणी गरजेंत आसात तांचे वयली तुजी दिश्ट तूं काडी नाका. तुजेर शिराप घालूंक कोणाक अवकाश दी नाका. कोणी तुका कितें गरजेवंतांनी तुवें दिल्ल्याक केदाळ केदाळ ते कितें म्हणटात तुवें कोणाक दिलें म्हणटात देव बरें करूं म्हणटात. वय मग कितें म्हणटात अर्थ कितें देव तुका आनीकी बरें करूं. अब्बा नाका तुका आनी म्हाका आमकां थँक्यू सोडा तें तेंकून वेतात. वय मग थँक्यू नाका आमकां. कोणी तुवें कुमक केली तांच्या तोंडान तावन येता कितें. पर आमी नर्सरी गेल्या ती एक बापाची पुराय हाडली पळय आमची ती पॅशन फ्रुटाची हाडली आनी बरी हें करून गेली. एक हाडटाना मोडलें तिणें गेलें पाटी व्हरून हांव दुसरें हाडटा म्हणून सर बेरे तकोन भरता म्हणून व्हरून गेली. आनी दुसऱ्यांदा आमकां बदलून दिली ना वाल मोडुल्ली ती. तिने दवरल्या उपरांत अम्मा देव निम्मग ಇನ್ನೂ ಒಳ್ಳೇದು ಮಾಡಲಿ म्हळ्यां तिच्या तोंडार एक हांसो कितल्यो गो ल्हान दुबळी ती थंय आमचो नर्सरींत काम करता. हसोन म्हणल्यार बरी ती एक जड मोडलें देखून ಇದು ಬೇಡ ನಾನು ಬೇರೆ ತರ್ತಾನೆ ಬುತ್ತೋರು ವಸನ್ ಬರಂತಾನೆ तिका सांगलें देव निमगे ಇನ್ನೂ ಒಳ್ಳೇದು ಮಾಡಲಿ म्हणटान कितलें जाचे तोंडार देव बरें करूं म्हणटाना बरें कोण जातात ती दिल्ली जातात की घेतिल्ली जातात. दिल्ली जाता आमी आनी कित्याक आपण कश्टांत आसतना कोणीय तुजेर शिरप घालीत जाल्यार ताचो रसनार ताचें प्रार्थना आयकतालो. आतां सिराक 7 वर्स 32 to 36 वाचून काड. सिराक 7 32 to 36 वयर कितें म्हणलां. दुबळी आनी कश्टांत आसलेली. पळय परतून सांगता आमी सोम्याच्या एकवटांत आसल्या उपरांत म्हज्या ल्हाना भावा कितें तो म्हाका तुमी तूं कोणी ती जावं दी तुमकां बरें करूंक आसतना अवकाश मेळटाना बरें करा. हांकां कितें बरें लायका तुजो आशिर्वाद परिपूर्ण जावचे खातीर. तुजो आशिर्वाद बरो जावचे खातीर परिपूर्ण जावचे खातीर दुबल्यांक उदार काळजान दान दी. दुबल्यांक दान दी. जिवंत असलेल्या सगळ्यांक उदारपण दाखय. सगळ्यांक उदारपण दाखय. आनी मेल्ल्यांक दया दाखोवंक सुखय नाका. मेल्ल्यांक दया दाखय. रडतल्यांक पाठ करी नाका. आनी कोण रडता जाल्यार तांकां पाठ करनाका तांकां बुजय. बघा रुदान करतल्या सवय रुदान कर. कोणी रडता जाल्यार तांचे कितें कश्ट कितें दूख कितें समजून घे. पिडेस्तांक भेट दिवंक फाटी सरा कोणी नाका. पिडेस्त आसात पळय न्ही तांकां भेट दिवंक फाटी सरा नाका. हे बरी तूं मोगा पात्र जातलोय. आनी सगळ्या तुझ्या कामांनी तुझ्या जिविताच्या शेवट असो उगडास दवर. म्हयने पळया न्ही आज आमचे कडेन कांय ना जाल्यार पुरो आमचे कडेन इल्लो वेळ आसा बरें मन आसा जाल्यार पुरो आमकां पिडेस्तांक आमी भेट दिल्या पुरो तांकां कांय वचोन कांय दिवची गरज ना आमचे कडेन ना जाल्यार तुमी वचोन तांकां भेट दिया तांचे कडेन मागोवन येया तुमकां आशिर्वाद मेळटलो. कोणी रडटा तांकां इल्लें बुजया तुज्या खातीर हांव मागता म्हणून तांकां धैर्य मेळटलें. कोणी सांगायचें म्हजे खातीर मागा सांगची गरज नाका. देखून आतां हें केदाळ साद आमी होरेता सांगत आसल्या मात्र आमी आमकां साथ दायचे शुभ वर्तमानांत एका दोनूच वळी आसात ते तुमचो उपास आमचे शिस उपास करतात म्हणटात कोण जो आमचे शिस तुमचे शिस उपास करनात कित्याक म्हणल्यार जेजू कितें जाप दिले ऐका मॅथ्यू 9:14-15 उपासा विशांतले सवाल तवळ जुवांचे शिस जेजू सरशियोन म्हणाले आमी आनी फारिजेव साबार पावटी उपास करता पूण तुजे शिस उपास करिनात कित्याक. जेजून तांकां जाप दिली होरेत आपणा सांगता आसता पर्यान खाजराच्या वळ्यांनी दुखेस्त जावन आशेत गी. मदर तेरेसा जेजू सवय आसली आनी जेजू खातीर ती जियेली आनी जेजू तिचे सवय आसलो देखून ती बरें करूनच गेली सगळ्यांक सर्वांक एकाच रितीन ती दया दक्षिण कितें म्हणटात सॉरी पक्षपात नासतना तिणें कितें केली सेवा केली वय मग
जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताने त्या केलो आपल्या खोशेसो जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताने त्या केलो आपल्या खोशेसो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो देखून आमी खरेंच वरत सवय आसा आनी वरत आमचे सवय आसा जाल्यार ह्या फुडें आमकां रिती रिवाजो नियम कायदे नाकात आमकां आदार अवकाश आसात बरें कितें अवकाश आमी ताजो कितें करया उपयोग करया बरें आदारया कितें करी जें म्हणलें दान करी जें म्हणलें बुजोवन दी जें म्हणलें मात न्ही कोणाकी दुबळ्या धाकट्यांक आदार दी जें म्हणलें कितें आमी सगळें आयकलें तें खरी आनी करूंक आमी कशी वरया आनी अशें केल्लें पळयलो सरस्वती देव कितें करतलो तुका आनी म्हाका आमकां आमचो खंडीत जावन मोग करतलो मात न्ही आमकां ताचो प्रतिफळ दितलो वस्तू प्रतिफळ जोडूंक देव तुका आनी म्हाका आमकां आनी चडांचें बरीं कामां करून करपा आदार आशिर्वाद दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन मोन आमचे अर्पितात तुका धन आमचे भेटतात तुका कांगे बापा वायरो तुका भेटचो सास आमच्या कष्टा वावराचो गीत मोग आमच्या काळजाचो कांगे बापा धन आमचे भक्तीचा बापा मोन आमचे अर्पितात तुका धन आमचे भेटतात तुका कांगे बापा म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पोतेदार देवा बापा मानता तसलेंच जा म्हण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेचे सभेच्या आदावा सर्वेस पौर मानून घेवं सर्गींच्या भाव मोगळा बापा तुजो पूत जेजू क्रिस्त सगळ्यांक बरें कनस गेलो कित्याक तूं ताचे सवय सदां काळ आसलें देखून आमचे सांगात तातूं राव आनी आमकां बरें आदारूंक तूं कृपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पो तुमचे सवय आसो तुमची सवय आसो आमची काळज उभारुया आमी ते सर्वेस पराचयो बाता सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदुदारान सस्नाच्या देवा सर्व कळ्यांनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो वो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें खा फाटयलोय पवित्र आत्म्यार हांव खार मरेच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौन जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत उगडा पेंक केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज बघता सांगाती तुझे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता पवित्र दरबाराचो सर्वेस वस्तो सरकारी संसार भरला तुझ्या संगीत तुका जय ओम संगीत तुका जय ओम संगीत तुका जय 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 ओम संगीत तुका जय सर्वेस पोराचे नावे येता ताका जय ओम संगीत तुका जय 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 ओम संगीत तुका जय
बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिदी आमच्या सुम्यांची क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्यास कुशीन कष्ट मरा सुसंगच्या आदान उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सुसांग दिलो आणि म्हळे हो तुम्ही सुम्यास घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत ती समर्पण तेच बरी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणून तुम्ही समेज घेत आणि क्लेम पियात म्हणजे रक्ताची खास नव्यान ससनी कराराचे रगत पदकाच्या बक्षाने मेळच्या तुमच्या पासून आणि समेज मनशा पासून ते वारवतले हे तुम्ही म्हज्या उगडासा करात भवत सगोट परगट Jesus जीवन झाला Jesus बापा जो जमोरना संताचे पुनः जीवनपण समय भक्ती पण उडास करता जीवित सोंडे सडवची कास तुका आम्ही समर्पिता तुझे आमकां येवंक तुझी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडां रगत सवतेला मातसो मेस्तांक पवित्र रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परां के प्रितमेच्या विस्तारलेले तुझे पयस म्हणजे देवपर जे स तुझ्या पता जेजू क्रिस्तास मी सोडवून वळखल्या बावरत्यान सवय आमचे बावट गट कतेर कर त्याचे कोडन आमी जय शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडा शंकर पुनर्जीवन पण असं बरोसो धरून कोण मेले आणि त्या सर आमच्या भाव भयणीचे तुका आकळूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्या समेस्त हांव तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाच्या संगती बघेन दम तुतान सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजे महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तुशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पापां बगूस आनी आमकां पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले सरस्परां सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना धर्मांतले स ताच्या कोडापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आश्यांतले मार्कार केसे पिडे स्टुडंटले सर ताच्या काळोखाच्या सक्तांतले सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून जिवितांत समज काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणे काय खुशाल काय तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे भरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोळतीन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर आनी आमच्या बावरताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशे परमेतिकान आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राजवटले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमच्या सुम्या आसूं तुमचे एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुडान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्टेन क्या साडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक बलेकेन वखदांत जावं पळया जेजू देवाची ती शेळये संसाराचे आमा सोरांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमेन स्तुति तुका वंदन तुका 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 स्तुति तुका वंदन तुका आमचे जिणे तुझे सजणे कितेच नाही आम्ही तुझे विणे आमचे जिणे तुझे सजणे कितेच नाही
तुझे विणे अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका सगळ्या काळजांचो तुका नावाडता सगळ्या मनान तुजो उपकार नियाळटा अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका मागणे ऐकता संतोष लभयता सुखा दुःखात आमच्या सांगात दिता मागणे ऐकता संतोष लभयता सुखा दुःखात आमच्या सांगात दिता अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका सगळ्या काळजांचो तुका नावाडता सगळ्या मनान तुजो उपकार नियाळटा अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका प्रार्थूया बापा बरतो संतोष आज आमकां एका काळार आमी काळोखांत आसल्या गुलामपणांत आसल्या मात्र न्ही हेरांक वजें जावन मात्र न्ही हेरांचेर वजें घालन जीवन आसलें आमचो संबंध होगडावन पण आज तुवें आमकां तुज्या उतरां मुखांत वय हाळू केलाय मात न्ही तुज्या पुता जेजू सारकें मौन दिलाय देखून या फुडां आनी चड आनी चड बऱ्यो करण्यो आदारून सदांच बापा पुता पवित्र म्हणजे एक वडान जिवंक उजवाडाक साक जावंक जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेद देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण केल्या दानीचेर सेवा दितल्या सेवकांचे विनवण करतल्या भाव भयणाचेर तशें सांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडपणां